प्रभो वेंकटेश वीर वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश वीर वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश धनी वेंकटेश चिंतामणि वेंकटेश धनी वेंकटेश चिंतामणि वेंकटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश नमो वेंकटेश रमा वेंकटेश नमो वेंकटेश रमा वेंकटेश श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेश श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश रंग वेंकटेश उत्तुंग वेंकटेश रंग वेंकटेश उत्तुंग वेंकटेश मंगलपुरवासा श्रीहरि वेंकटेश मंगलपुरवासा श्रीहरि वेंकटेश मंगलपुरवासा श्रीहरि वेंकटेश मंगलपुरवासा श्रीहरि वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित यूथ ऑफ जीएसबी ऑडियन्सांक नमस्कार पडियाल तेराचे ब्रह्मरथोत्सवाचे आणि स्वल्प वेळानची सीधा प्रसार तुम्ही यूथ ऑफ जीएसबी पळयताचे काली तुम्ही दिलेले तसले एक एप्रिसिएशन अशा पुरो आमकां मस्त खूश जाला मृगबेटेचे फर्स्ट टाइम एक्सक्लुझिव्ह कवरेज
आम्ही डोंगरकेरी कट्ट्यार दुखून तुमकां दिवचे प्रयत्न केलाय. भारी चंद करून तुम्ही पळयला म्हणून आमकां कसं नाही कळली म्हळ्यार तुमगे कमेंट्स पळयतनाच आमकां मस्त खूश जालें. भारी चंद कवरेज दिला. एक जिम्मी जिब्ब म्हळ्यार क्रेन रितीचे आमी कॅमेरा घालून तुमकां तेजें संपूर्ण दृश्यावळ पळोवका म्हणून थंय असला रे तुमकां पळोवच्याक बारी कश्ट येता म्हळ्यार तितले जन आसताची आनी मृगभेट पळोवच्याक बारी कश्ट जाता. तशें ह्या पण तुमी थंय लागी दोखून एक पळयलेलें खुशी तुमगेले आमकां मेसेज आनी कमेंट्स घालचे मुखांतर आमकां पेटयला अशें जावन आमी धन्यवाद दिता आसाची. प्रथम दिवस देखूनच आमी विंगड विंगड विज्युअल्स काणू विंगड विंगड स्टोरी करून तुमकां दाखोवचे प्रयत्न केले. कोडयाल तेराचे महत्व अशा पुरो ट्रस्टी सांगे लागी उल्लोवचे प्रयत्न अशा पुरो भारी चांग रितीचे काम करता आसा त्यांनी विंगड विंगड विशय आमकां सांगचे तांणी प्रयत्न केले. काल आमगेले मस्त उल्लो न्हू तांणी एक कोडयाल तेराचे खुशी आमगेले ओट्टू शेअर केलेलो आसा. आज तुमी ब्रह्मरथोत्सवाचे सीधा प्रसार यूथ ऑफ GS बेरी पळोवच्याक आसाची. एक कडेन यज्ञ मंटपा येद्राक तुमी दृश्यावळ पळयता आसाची. भजन थंय जत्तस निरंतर जावन 5 दिवसांकय तांणी येवन बैसून तांचो भाग घेवका यज्ञ आरती जातना आमी भजन म्हणका म्हळ्यार एक तांगेले आसक्ती कसो आसा की तें आमी 5 दीस देखून पळयता आसाची. तांगेले डेडिकेशन अशा पुरो तांगेले भक्ती अशा पुरो तांगेले मोग आमगेलेच गांवाचे देव म्हणून खाली कोडयाल मात्र न्ही आमगेले सगळे समाजाचे विंगड विंगड देश तशीच विदेशा देखून येवन ह्या संदर्भेरी हांगा पावताची. कोडयाल कार स्ट्रीट म्हळ्यार तें एक कार फेस्टिवलाची मुडाक टर्न जावन आसता. प्रती एकल्याले एक विशय तांणी उल्लोवचेची ह्या वर्सा तेर जाताली आनी येवच्या वर्सा तेराक राखचीत आसले. हें पंता विकेंड आयले निमित्त मस्त जनाक सुलभ जालें कसनाक म्हळ्यार कामाक रज घालका म्हणना सॅटर्डे संडे आशिल्ले निमित्त फाय वकूळ तशें जावन ब्रह्मरथांचे अटेंड जावन वकूळ जावन मागीर आपास सोमार कामाक जॉइन जाविता म्हणून असले दृश्यावळ तुमी पळयता आसाची. आनी भारी चंद अलंकार तें ब्रह्मरथाचे एक दीस कसो आसा की एक कोडयाल तेरू आमी 5 दीस म्हणटाची त्या दिसू ते देवाले अलंकार पळोवचेच आमकां मस्त खुशी. आमगेले मोबायलार अशा पुरो आमगेले डेस्कटॉपार अशा पुरो हे एक फोटो आमी घालून आसता कद न्हय त्या वॉलपेपर तें पळोवनूच आमी दिसाचें काम स्टार्ट करचें म्हणून मस्त जाणां तें रात्री न्हिदताना एक देवाक थंयची पांय पळोवन मोबायल पळोवन मोबायलार आशिल्लो वॉलपेपर पळोवन देवाक पांय पळोवन आमी न्हिदोवचें मस्त जाण करताचें सांगू कोणें वचनाची जाल्यार मस्त जाण करताची म्हणून हांव लेखताय त्या म्हळ्यार मस्त जाणां पळयलां अशें केलेलें. आनी तुमकां आयचे अलंकारूय तुमी पळोवत जाल्यार देवस्थान भारी चंद अलंकार केलेलो आसा. एक फुल्ल विंगड विंगड फूल विंगड विंगड कलराचे एक फूल पळयतना आमकां भारी आनंद जाता. एक खंयचेय एक तेर अशा पुरो जात्रा अशा पुरो देवाल खंयचेय उत्सव अशा पुरो थंय अलंकार आसतना तें कार्यक्रमाचे शोभे आनीकय चड जाता भारी चंद दिसता. एक कडेन यज्ञान तूं आरती जाता आसा देवाक आनी एक कडेन मूल एक वेंकटरमण देवस्थानाचे आमी गर्भगुडी म्हणटा थंय देव अलंकार जावन बसला. दोन्ही देवान पल्लंकीर बैसून येवची दृश्यावळी आनी स्वल्प वेळारी पळयता तुमी थंय सुत्तो अशा पुरो सुत्तो जावन देवान भायर येतना ते रथारोहणा संदर्भ एकच सगळे कार स्ट्रीट सुत्तमुत्त आमकां आयकुचें मेळचें गोविंदा गोविंदा म्हूण सांगून तुमी तें आयकतना तेंची ओरिजिनल ऑडियोचे आमी घालची प्रयत्न करताची ते तुमकां आयकतना तुमी थंय आशिल्लो वरी कार स्ट्रीटांतूच आशिल्लो वरी तुमकां फील खंडीत येता. पुरो जन सांगताच लाईव्ह पळयतना आमकां मस्त खूश जाता. विंगड विंगड एंगलार तुमी लाईव्ह दिवचे प्रयत्न करताची म्हणून खंडीत हें तुमगेले खातीरच आमी असल पुरो वेवस्था करून तुमकां दाखोवचे प्रयत्न करता आसताच. आज सकाळ देखूनच वेंकटरमण देवस्थानाक भरपूर जन त्या देवाक पळोवका अलंकारार अशी देवाक पळोवका तशीच अभिषेकाचे सकाळींच आयल्यार तुमकां देव येद्रायन बसून आसताची देवाक पळोवन तें लागीं देखून पळोवचें ते प्रसाद घेवका भटमम्मा लागीं म्हणून मस्त जन आश पावताची आनी येताची. रात्री ते जन येत आसताची. कोडयाल तेर म्हळ्यार तशीच जावन कोडयाल तेराचे नेरप्रसार तुमी यूथ ऑफ GS बेरी निरंतर जावन पळयता आसाची. तुमकां मस्त खूश जाता अशें पुरो एक कमेंट घाल्याची आनी आमकांय सांगायची यूथ ऑफ GS बीचे नेरप्रसार तुमी खंय देखून पळयता आसाची म्हूण सांगून नेरप्रसार तुमी पळयतना तुमकां कितले आनंद जाता म्हणून ज्यो कोडयाल तेराचे एक विशेषत कसं नाही गोत अशा पुरो तुमकां तुमी सान आसतना पळयलेले ज्यो कदनकी एक पटी आयलेलीची आजय मस्त जाणां लागीं उलयतना आमी मस्त विशय आयकलेची विंगड विंगड गांवां देखून आयलेले. आतां तुमी स्क्रिना वयरी कोडयाल वेंकटरमण देवस्थानाचे ट्रस्टीसांक पळयता आसाची. एक फस्ट रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणटात तशीची काशी मठाधीश श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वामी आतां
देवस्थाना लागीं येता आसाची तेजे ನೇರ ಪ್ರಸಾರ तुम्ही आता यूथ ऑफ GS बेरी पळयता आसाची त्यांची आता कंटिन्यू जाता आसता निरंतर जावन तुमगेली फॅमिली अँड फ्रेंड्सांकय ह्या विशयी सांगता रावची आनी तुमकां आमी मस्त असल्याची माहिती दिता आसताची यूथ ऑफ GS बेरी यज्ञाचे आरती आतां ताजे तुमकां दृश्यावळी दाखोवचे आमी प्रयत्न करताची तुमकां दिशा पळोवरो ते भितर वच्चा जायना कॅमेरा जाल्यार भायर दाखोवनूची टॅक्नॉलॉजी लायक आशिल्ले निमित्त झूम करून तुमकां लागीं दाखोवचे प्रयत्न आमगेले सगळे टीम करताच भायचे लायक आमी कॅमेराचे वेवस्था केलेलो आसा ताजे दृश्यावळी तुमी न्ही स्वल्प वेळानाची पळयताची आतां यज्ञ आरती अशें पुरो हें पुरो तुमी यूथ ऑफ GSBचे ನೇರ ಪ್ರಸಾರಾರಿ ಪಳೆಯಾಚ್ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक मकर कुंडलधर मदन जनका मकर कुंडलधर मदन जनका संकर्षण सर्व लोकपालक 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 सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ
अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदम्बारमण खगवाहन जगदम्बारमण अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहन जगदम्बारमण खगवाहन जगदम्बारमण जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ श्रीनिवासा वेंकटेशा वेंकटेशा श्रीनिवासा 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 जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि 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 सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद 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 ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ
ಮಂದರಧರನೆ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ ಬಂದ ದುರಿತವೆಲ್ಲ ಹೊಂದಿಕೊಳ್ಳದೆ ನೀ ಬಂದೆನ್ನ ಸಲಹೋ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು ಚಿಕ್ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು ಪಕ್ಕನೆ ಜ್ಞಾನವ ಅಕ್ಕರದಿಂಕೊಡು ಮಕ್ಕಳ ಮಾಣಿಕ್ಯ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಅರಸ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಅರಸ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ಮರೆತು ಮಾಯದೊಳು ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ ಅರಿತು ಅರಿಯ
ऐला वैकुंठ वांटूनु घेव्या आनंद भुईचेरी ऐला वैकुंठ वांटूनु घेव्या आनंद वरस महाजात्रेचो संभ्रमो वरस महाजात्रेचो संभ्रमो बंधु सोयरे मित्रा गेले मोगाचो संगमो बंधु सोयरे मित्रा गेले मोगाचो संगमो कमल नयन श्रीरमणाले आराधना कमल नयन श्रीरमणाले आराधना योगं गेलो करी पुण्य संपादना योगं गेलो करी पुण्य संपादना आयला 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 वैकुंठ आयला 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 वैकुंठ भुईंचेरी आयला वैकुंठ वांटूनु घेव्या आनंद गोविन्द हरि गोविन्द गोकुलनन्दन गोविन्द गोविन्द गिरि गोविन्द श्रीवेङ्कटेश गोविन्द कोडियाल तेराच्या HD कव्हरेज यूथ ऑफ जीएस बिरे कोडियालच्या व्यंकटरमण देवस्थानाच्या कोडियाल तेराच्या विशेष संभ्रमाचे बेस्ट कव्हरेज यूथ ऑफ जीएस बिरपळयाची गोविन्द वेङ्कटगिरिहित गोविन्द यांची जनवरी 28 ताक संजवळ 4:30 लाईव्ह टेलिकास्ट मिस करनतिले यूथ ऑफ जीएसबी फेसबुक पेज आणि यूट्यूब चॅनल आरी पळयाची गोविन्द हरि गोविन्द गोकुलनन्दन गोविन्द गोविन्द गिरि गोविन्द श्रीवेङ्कटेश गोविन्द गोविन्द हरि गोविन्द गोकुलनन्दन गोविन्द गोविन्द गिरि गोविन्द श्रीवेङ्कटेश गोविन्द कोडियाल तेराच्या HD कव्हरेज यूथ ऑफ जीएस बिरे कोडियालच्या व्यंकटरमण देवस्थानाच्या कोडियाल तेराच्या विशेष संभ्रमाचे बेस्ट कव्हरेज यूथ ऑफ जीएस बिरपळयाची गोविन्द वेङ्कटगिरिहित गोविन्द यांची जनवरी 28 ताक संजवळ 4:30 लाईव्ह टेलिकास्ट मिस करनतिले यूथ ऑफ जीएसबी फेसबुक पेज आणि यूट्यूब चॅनल आरी पळयाची गोविन्द हरि गोविन्द गोकुलनन्दन गोविन्द गोविन्द गिरि गोविन्द श्रीवेङ्कटेश गोविन्द गोविन्द हरि गोविन्द गोकुलनन्दन गोविन्द गोविन्द गिरि गोविन्द श्रीवेङ्कटेश गोविन्द कोडियाल तेराच्या HD कव्हरेज यूथ ऑफ जीएस बिरे कोडियालच्या व्यंकटरमण देवस्थानाच्या कोडियाल तेराच्या विशेष संभ्रमाचे बेस्ट कव्हरेज यूथ ऑफ जीएस बिरपळयाची गोविन्द वेङ्कटगिरिहित गोविन्द यांची जनवरी 28 ताक संजवळ 4:30 लाईव्ह टेलिकास्ट मिस करनतिले यूथ ऑफ जीएसबी फेसबुक पेज आणि यूट्यूब चॅनल आरी पळयाची गोविन्द हरि गोविन्द गोकुलनन्दन गोविन्द गोविन्द गिरि गोविन्द श्रीवेङ्कटेश गोविन्द स्मरण कोरुया मी बंट्वाळ व्यंकटरमण
रमणाल वट ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ. ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲು ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲು ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಮನದೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಡೆಯ ಈ ಜಗದೊಡೆಯ ವಾಸುದೇವ ವಾಸುದೇವ ನಂದನಂದನ. ಕಾಲ್ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು. ಕಾಲ್ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು. ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪ ಮಣಿಯುವುದು ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪ ಮಣಿಯುವುದು. ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲೇ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರುವುದು ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲೇ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರುವುದು. ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲು ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಕರಗಲು. ಹಸ್ತ ಕಾಪಾಡಲು ಮಾನಿನಿಯ ಮಾನ ಚಪ್ಪರಿಸಲು ಚಪ್ಪರ ಹರಿದು ಸುರಿವುದು ಧನ. ಅಭಯ ಹಸ್ತ ಕಾಪಾಡಲು ಮಾನಿನಿಯ ಮಾನ ಚಪ್ಪರಿಸಲು
ಹರಿಸಲು ಚಪ್ಪರ ಹರಿದು ಸುರಿವುದು ಧನ ಬಾಯಲ್ಲಿ ತೋರಲು ವಿಶ್ವರೂಪ ದರ್ಶನ ಬಾಯಲ್ಲಿ ತೋರಲು ವಿಶ್ವರೂಪ ದರ್ಶನ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ನೀನೊಲಿದರೆ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ನೀನೊಲಿದರೆ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಬೃಂದಾವನ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗುಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲಿ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಕಲು ಮನದೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಡೆಯ ಈ ಜಗದೊಡೆಯ ವಾಸುದೇವ ವಾಸುದೇವ ನಂದನಂದನ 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 ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಪಕ್ಷಿವಾಹನ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ ಲಕ್ಷ್ಯವಿಟ್ಟು ನೋಡೋ ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ ಸರ್ವ ದೈತ್ಯ ಶಿಕ್ಷ ರಕ್ಷಿಸೆನ್ನ ಕಮಲಾಕ್ಷ ಪಕ್ಷಿವಾಹನ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ ಲಕ್ಷ್ಯವಿಟ್ಟು ನೋಡೋ ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ ಸರ್ವ ದೈತ್ಯ ಶಿಕ್ಷ ರಕ್ಷಿಸೆನ್ನ ಕಮಲಾಕ್ಷ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ದೇಶ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು ಆಶಬದ್ಧನಾದೆ ಸ್ವಾಮಿ ದಾಸನು ನಾನಲ್ಲವೇ ಜಗದೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ದೇಶ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು ಆಶಬದ್ಧನಾದೆ ಸ್ವಾಮಿ ದಾಸನು ನಾನಲ್ಲವೇ ಜಗದೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ
ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. ಕಂತು ಜನಕ ಕೇಳೋ ಎನ್ನ ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನ, ಅಂತರವಿಲ್ಲದೆ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರೀಕಾಂತ ಪುರಂದರ ವಿಠ್ಠಲರಾಯ. ಕಂತು ಜನಕ ಕೇಳೋ ಎನ್ನ ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನ, ಅಂತರವಿಲ್ಲದೆ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರೀಕಾಂತ ಪುರಂದರ ವಿಠ್ಠಲರಾಯ. ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः. श्रीनिवासाय ते नमः. श्रीनिवासाय ते नमः. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. पापहरा भवरोग भयहरा. पापहरा भवरोग भयहरा. भक्तिप्रिया भूधरा. भक्तिप्रिया भूधरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. भावनाम संवत्सराचे ज्येष्ठ शुक्ल वट पौर्णिमेकर कोटी सूर्य तेज घेऊन मंदिरांतू तू आयला. भावनाम संवत्सराचे ज्येष्ठ शुक्ल वट पौर्णिमेकर कोटी सूर्य तेज घेऊन मंदिरांतू तू आयला. मागिले मन्नत पुरा करचो बालाजी म्हणून नाव घेऊन. मागिले मन्नत पुरा करचो बालाजी म्हणून नाव घेऊन. सद्भक्त मन मंदिरांतू सदयी तू राबला. सद्भक्त मन मंदिरांतू सदयी तू राबला. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. तुलसी दड प्रिय दया सिंधु श्रीकरा. वैकुंठाधिपा
घनश्याम सुन्दरा तुलसी दलप्रिय दया सिन्धु श्रीकरा वैकुण्ठाधिप घनश्याम सुन्दरा अभय देवनुराक श्रीलक्ष्मी प्रियकरा अभय देवनुराक श्रीलक्ष्मी प्रियकरा अनाथ रक्षक आपत् बांधव कृपा सागरा श्रीधरा अनाथ रक्षक आपत् बांधव कृपा सागरा श्रीधरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा भाग्यदायिनी श्रीलक्ष्मी विघ्न निवारक महागणपती भय निवारक गरुडु हनुमंतु तुगेल परिवारांतु भाग्यदायिनी श्रीलक्ष्मी विघ्न निवारक महागणपती महागणपति भय निवारक गरुडु हनुमंतु तुगेल परिवारांतु भक्त पालन कोर्चो पातृहंका दिवनु भक्त पालन कोर्चो पातृहंका दिवनु सूत्र धरिलो जगत पालकु तूरे सूत्र धरिलो जगत पालकु तूरे दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा पापहरा भवरोग भयहरा पापहरा भवरोग भयहरा भक्ति प्रिया भूधरा भक्ति प्रिया भूधरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा मंगलापुराधीशो वीरवेङ्कटेशो अभयदीनुरक्ता श्रीनिवासो अभयदीनुरक्ता श्रीनिवासो मंगलापुराधीशो वीरवेङ्कटेशो यति विभो
ಪ್ರತಿಷ್ಠೆಗೆಲ್ಲ ಸುಧೀಂದ್ರಾಂಗೆಲ್ ಹತ್ತಾನೆ ಭಂಗ್ರ ಪಿಡಾರಿ ಬಸ್ಲಾ ನಾಶ ಕೋರು ದೋಷ ಸರ್ವೈ ಆಶ್ವಾಸುದೆಲ್ಲ ದೀನಾಂಕ ರಕ್ಷಣ ಕುರು ಕಢಾರಿ ದೋನೂರ ಮಂಗಳಾಪುರಾದಿಷು ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶು सप्तमीक रधारी तू बसता वैभवानी सकटाले सेव तू घेता भक्ति नमगीले पूर्ण कोंदेता कामित फलदाता नाव तू घेता मंगलापुरादिषु धीर वेंकटेशु अभयदे नृत्त श्रीनिवासो मंगलापुरादिषु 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 वीर वेंकटेशु ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಾಮೂರ್ತಿ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಿಲ್ಬಿಷ ಗೋವಿಂದ. ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಿಲ್ಬಿಷ ಗೋವಿಂದ. ಆ ಪರಮಾತ್ಮನ ಆರಾಧಿಸಲು
ಆ ಪರಮಾತ್ಮನ ಆರಾಧಿಸಲು ಅಪರಾಧಗಳೇ ಗೋವಿಂದ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೇದ್ಯನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಭೇದವ ಮಾಡನು ಗೋವಿಂದ. ವೇದ್ಯನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಭೇದವ ಮಾಡನು ಗೋವಿಂದ. ಇಂದಿರೇಶನ ವೌದಿಪ ಜನಗಳ ಇಂದಿರೇಶನ ವೌದಿಪ ಜನಗಳ ಬಂಧವ ಕಳೆಯುವ ಗೋವಿಂದ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಾಮೂರ್ತಿ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. అంగెలొదేవు వెంకటరమణుతో అంగెలొదేవుతో వెంకటరమణుతో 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 గోవింద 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 హంగెలొదేవు వెంకటరమణు వెంకటరమణు వెంకటరమణు. వెంకటరమణుతో అంగెలొదేవుతో వెంకటరమణుతో అంగెలొదేవుతో అంగెలొదేవుతో వెంకటరమణుతో అంగెలొదేవుతో వెంకటరమణుతో వెంకటరమణ గోవింద గోవింద గోవింద
ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ. ದಯಾಳುತೋ ಪೂರ್ಣ ಕೃಪಾಳುತೋ, ದೀನ ದಯಾಳುತೋ ಪೂರ್ಣ ಕೃಪಾಳುತೋ, ದೀನ ದಯಾಳುತೋ ಪೂರ್ಣ ಕೃಪಾಳುತೋ, ದೀನ ದಯಾಳುತೋ पूर्ण कृपाळुतो. मनालेक्किल्दीवनु आमकां राखतलो देवतो, मनालेक्किल्दीवनु आमकां राखतलो देवतो. मनान तूं आसतलो तो दोळ्यांक दिसतलो तो, मनान तूं आसतलो तो दोळ्यांक दिसतलो तो, मनान तूं आसतलो तो दोळ्यांक दिसतलो तो, मनान तूं आसतलो तो दोळ्यांक दिसतलो तो. ध्यान तगेले केल्यारी धांवन येतलो तो, ध्यान तगेले केल्यारी धांवन येतलो तो. वेंकटरमणु तो आमगेलो देव तो, वेंकटरमणु तो आमगेलो देव तो. भक्तांक राखतलो तो दैत्यांक मारतलो तो, भक्तांक राखतलो तो दैत्यांक मारतलो तो, भक्तांक राखतलो तो दैत्यांक मारतलो तो, भक्तांक राखतलो तो दैत्यांक मारतलो तो. शक्तीचा अवतारू घेतिलो वेंकटरमणु तो, शक्तीचा अवतारू घेतिलो वेंकटरमणु तो. चंदु चंदु देवु तो लक्ष्मी वेंकटेशु तो, चंदु चंदु देवु तो वीर वेंकटेशु तो, चंदु चंदु देवु तो लक्ष्मी वेंकटेशु तो, चंदु चंदु देवु तो वीर वेंकटेशु तो. हंगा येवनु आमकां राखतलो पंकजनयनु तो, हंगा येवनु आमकां राखतलो पंकजनयनु तो. वेंकटरमणु तो आमगेलो देव तो, वेंकटरमणु तो आमगेलो देव तो. गोडुतो गोडु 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 गोडुतो. संकटहरणु वेंकटरमणु राधारमणु तो, संकटहरणु वेंकटरमणु राधारमणु तो. वेंकटरमणु तो आमगेलो देव तो, वेंकटरमणु तो आमगेलो देव तो, आमगेलो देव तो वेंकटरमणु तो आमगेलो देव तो,
వెంకటరమణుతో వెంకటరమణ గోవింద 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 వెంకటరమణ గోవింద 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 వెంకటరమణ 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 గోవింద. ಶ್ರೀಪತಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಫಣಿಶಯನ ದೇವಾ ಶ್ರೀಪತಿ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ನಮೋ ವೆಂಕಟೇಶ ರಮಾ ವೆಂಕಟೇಶ ನಮೋ ವೆಂಕಟೇಶ ರಮಾ ವೆಂಕಟೇಶ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಕಾಮಿತ दात वेंकटेश श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश रंग वेंकटेश उत्तुंग वेंकटेश रंग वेंकटेश उत्तुंग वेंकटेश मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेश मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेश मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेश मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश वीर वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश
अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक, अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक, निखिल व्याप्त तोय जामक, निखिल व्याप्त तोय जामक, अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक, अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक, निखिल व्याप्त तोय जामक, निखिल व्याप्त तोय जामक, मकर कुंडलधर मदन जनका, मकर कुंडलधर मदन जनका, संकर्षण सर्व लोकपालक, संकर्षण सर्व लोकपालक, संकर्षण सर्व लोक
కృష్ణాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాస పద్మనాభాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాస వెంకటాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాస దామోదరాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాస శ్రీహరయ నమః శ్రీ శ్రీనివాస ఉమామూర్తయ నమః శ్రీ శ్రీనివాస శ్రీధరాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాసం శ్రీకరాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాసం బలభద్రాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాసం త్రివిక్రమాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాసం మహతే నమః శ్రీ శ్రీనివాసం ఋషికేశాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాసం అచ్యుతాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాసం ముకుందాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాసం గోవిందాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాసం వరదాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాసం శేషసాయినే నమః శ్రీ శ్రీనివాసం విభవే నమః శ్రీ శ్రీనివాసం స్వభువే నమః శ్రీ శ్రీనివాసం విష్ణువే నమః శ్రీ శ్రీనివాసం కాలయేంద్రే నమః శ్రీ శ్రీనివాసం కాలాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాసం కాలాంతకాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాసం అఖిలాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాసం ఆరాధ్యాయ నమః శ్రీ శ్రీనివాసం శంభవే నమః శ్రీ శ్రీనివాసం సర్వసుభాయ
ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ದಹಕಿ ವೈ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕಲ್ಸ್ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ಗೋವಿಂದ ದಹಕಿ.
दैतವನ್ನು रथाले रपिले सर्व स्वयंसेवकांना वाटसोंड रपका आमगेले परमपूज्य गुरुवारी काशी मठाधीश श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वामी यांची आता रथाले उच्चासाठी दैतವನ್ನು स्वामी यांच्या वाटस्पॉन देवता म्हणून तुमगेलागी विनंती करताची
सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद आणि स्वामी एक्काची रतारी पळत सौभाग्य आमकां देवान दिलेलें आसा तरी देखून आमी सर्वांनी शांत रितीन चंद रितीन राबोवन हें एक दृश्य आमच्या दोळ्यांत आमी पळोवन घेवका आनी तुमगेल्या मनांत कसं नासकी तें सर्व त्या देवाल्या तुमी मागून घेवका त्या सोड वट्राची गलाटो गोंदळ गडबिडी करूनच म्हणून तुमगे लागीं विनंती करताची. अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जामक निखिल व्याप्त तोय जामक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जामक निखिल व्याप्त तोय जामक मकर कुंडलधर मदन जनका मकर कुंडलधर मदन जनका संकर्षण सर्व लोकपालक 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 सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदंबारमण खगवाहना जगदंबारमण अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदंबारमण खगवाहना जगदंबारमण जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ श्रीनिवासा वेंकटेशा वेंकटेशा श्रीनिवासा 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 जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि जगदे
ಜಗದೀಶ ಶ್ರೀಹರಿ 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 ಸಕಲ ಕಾರಣ ಕಾರಣ ದೇವ ಸಕಲ ಕಾರಣ ಕಾರಣ ದೇವ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗುಣಾರ್ಣವ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗುಣಾರ್ಣವ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗುಣಾರ್ಣವ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ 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 ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ ಮಂತರಧರನೆ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ पादव हेमंत देवस्थानाचा स्टाफ हेमंत छाया शिल्पीने जालते लोक त्याला मागची येऊ म्हणून विनंती करतात देवळाचा स्टाफ हेमंत छाया शिल्पीने जालते लोक येऊन ब्रह्मदत्ता मागची सुभाष भट्टाचा मेळका म्हणून विनंती करतात ತಂದೆಯು ನೀನೆ ತಾಯಿಯು ನೀನೆ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೆ ದೇವಾ ತಂದೆಯು ನೀನೆ ತಾಯಿಯು ನೀನೆ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೆ ದೇವಾ ಬಂದ ದುರಿತವೆಲ್ಲ ಹೊಂದಿಕೊಳ್ಳದೆ ನೀ ಬಂದೆನ್ನ ಸಲಹೋ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ
भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि साधयेष्टानि माधव ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि साधयेष्टानि माधव सर्वादिसिद्धिसिद्ध सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादिसिद्धिसिद्ध सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा स्वर्णसिंहासनाधीशो कठारिवीरवेङ्कटेशो श्री हरी गरुडारी बैसुनो
Gracias.
लक्षणे वासी मुंबई मधुकर अजित मुंबई जी प्रभु मुंबई जयंत प्रभु मुंबई मुंबईच्या रस्त्याने रस्त्याने प्रसाद विनंती करतात. जयंत प्रभु मुंबई जी प्रभु मुंबई प्रशांत भाई गैलर जीवासी डॉक्टर मानव रंगा ई गणपति भाई रमेश देवस्थानचे ट्रस्टी पी रघुवीर भंडारकर सुदर्शन मल्ला पडबिद्री रामचंद्र प्रभु एम गणेश पांडा मंगळूर बी देवदास गणपती पै सुधीर अरविंद नायक भारत पिढीचे आनंद पै एम अनंत पै कॉर्पोरेशन बँक कॉर्पोरेशन बैंक के सदानंद लामा साई चरण राइस मिल्स बेल्दारे राजीव बाई ट्रस्ट वॉलंटियर उत्तर बेल्दाम सुनील रंगनाथ श्री कृष्णमुंड शारदा महोत्सव समितीचे फ्लॉवर डेकोरेशन आणि पंचाणी श्री काशी मठ आणि श्री वेंकटरमण देवस्थानाचे आडಳಿತ मंडळीचा सहयोग पंचाणी श्री महालासा नारायणी टेम्पल पंचाणीचे मार्शे देवस्थानाचे अध्यक्ष श्री तनिमा पेंडा तशीच वेंकटरमण देवस्थानाचे अध्यक्ष पण आडळी मात्र रताने प्रसाद देवका नगरी नवीन कुमार कटी संमेलन श्री रवि कुमार डेप्यूटी कमिशनर दक्षिण कर्नाटक कन्नड़ श्री शशिकुमार कमिशनर ऑफ पोलीस मंगळूर श्री जयानंद कंचन मंगळूर मेयर श्री पूर्णिमा डेप्यूटी मेयर मंगळूर सिटी कॉर्पोरेशन ಮತ್ತು ನಂತರ प्रसाद देवका तशीच युनियन बँक ऑफ इंडियाचे प्रसाद देवका तशीच कर्नाटका बँक प्रसाद
वाशीपुरवा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा भाग्यदायिनी श्रीलक्ष्मी विघ्न निवारक महागणपती भय निवारक गरुडु हनुमंतु तुगेल परिवारांतु भाग्यदायिनी श्रीलक्ष्मी विघ्न निवारक महागणपती महागणपति भय निवारक गरुडु हनुमंतु तुगेल परिवारांतु भक्त पालन कोर्चो पातृहंकादिवनु भक्त पालन कोर्चो पातृहंकादिवनु सूत्र धरिलो जगत पालकु तूरे सूत्र धरिलो जगत पालकु तूरे दिव्य क्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्य क्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा महाराज के काशी मठाधीश के काशी मठ संस्थान के जय गुरु महाराज के गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा मङ्गलापुराधीषु वीरवेङ्कटेषु मङ्गलापुराधीषु वीरवेङ्कटेषु अभयदीनुरक्ता श्रीनिवासु अभयदीनुरक्ता श्रीनिवासु मङ्गलापुराधीषु वीरवेङ्कटेषु ಯತಿ ವಿಭುದೇಂದ್ರಾಣಿ ಪ್ರತಿಷ್ಠೆ ಗೆಲ್ಲ ಸುಧೀಂದ್ರ ಗೆಲ್ ಹತ್ತಾನಿ ಭಂಗ್ರ ಪಿಢಾರಿ ಬಸ್ಲಾ ಯತಿ ವಿಭುದೇಂದ್ರಾಣಿ ಪ್ರತಿಷ್ಠೆ ಗೆಲ್ಲ ಸುಧೀಂದ್ರ ಗೆಲ್ ಹತ್ತಾನಿ ಭಂಗ್ರ ಪಿಢಾರಿ ಬಸ್ಲಾ ನಾಶ ಕೋರು ದೋಷ ಸರ್ವೈ ಆಶ್ವಾಸು दीनांक रक्षण कुरु कठारी दोनूर मंगलापुरादिषु वीरवेङ्कटेषु
भवानी सकडाले सेवतो घेता माघ शुद्ध सप्तमीक रधारी तू बसता वैभवानी सकडाले सेवतो घेता भक्तीन मगिले पूर्ण कोंदेता कामित फलदाता नाव तू घेता मंगळापुरादिषु वीर वेंकटेशु अभयदे नृत्त श्रीनिवासो मंगळापुरादिषु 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 वीर वेंकटेशु ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश वीर वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश धनी वेंकटेश चिंतामणि वेंकटेश धनी वेंकटेश चिंतामणि वेंकटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश
ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ನಮೋ ವೆಂಕಟೇಶ ರಮಾ ವೆಂಕಟೇಶ ನಮೋ ವೆಂಕಟೇಶ ರಮಾ ವೆಂಕಟೇಶ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಕಾಮಿತ ದಾತ ವೆಂಕಟೇಶ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಕಾಮಿತ ದಾತ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ರಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ಉತ್ತುಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ರಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ಉತ್ತುಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭುದೇಂದ್ರಯತಿ ಪೂಜಿತ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭುದೇಂದ್ರಯತಿ ಪೂಜಿತ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ पाहि माममैष्टदेव श्रीवेङ्कटेश पाहि माममैष्टदेव श्रीवेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्टा पाहि माममैष्टदेव श्रीवेङ्कटेश पाहि माममैष्टदेवा अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज रुद्र सुरवन्द्य
ಹರಿಸಿ ನಿಜಾನಂದ ನೀಡೋ ಅಜ್ಞಾನ ಪರಿಹರಿಸಿ ನಿಜಾನಂದ ನೀಡೋ ಪಾಹಿ ಮಾಮಮ ಇಷ್ಟ ದೇವ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶ ಪಾಹಿ ಮಾಮಮ ಇಷ್ಟ ದೇವ वारिजापते अघ परिहारने वारिसुदुरिता दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने वारिसुदुरिता दया पारवारने वारिजनाभा करुणा वारिधिये वारिजनाभा वारिजनाभा करुणा वारिधिये वारिजनाभा करुणा वारिधिये वारिजनेत्र वरदा श्रीहरिये वारिजनेत्र वरदा श्रीहरिये पाहि मामम इष्टदेवा श्री वेंकटेश पाहि मामम इष्टदेवा श्री वेंकटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि मामम इष्टदेवा श्री वेंकटेश पाहि पाहि मां मम इष्टदेवा पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश रक्ष मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश रक्ष मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश रक्ष मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश रक्ष मां वेंकटेश ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ
अखिलाण्डकोटि ब्रह्माण्डनायक अखिलाण्डकोटि ब्रह्माण्डनायक निखिलव्याप्त तोयजाम्बक निखिलव्याप्त तोयजाम्बक अखिलाण्डकोटि ब्रह्माण्डनायक अखिलाण्डकोटि ब्रह्माण्डनायक निखिलव्याप्त तोयजाम्बक निखिलव्याप्त तोयजाम्बक मकरकुण्डलधर मदन जनका मकरकुण्डलधर मदन जनका संकर्षण सर्व लोकपालक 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 सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदम्बारमण खगवाहना जगदम्बारमण अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदम्बारमण खगवाहना जगदम्बारमण जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ श्रीनिवासा वेंकटेशा वेंकटेशा श्रीनिवासा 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 जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि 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 सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द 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 वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कट
ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ, ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ, ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ, ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ, ಬಂದ ದುರಿತವೆಲ್ಲ ಹೊಂದಿಕೊಳ್ಳದೆ ನೀ ಬಂದೆನ್ನ ಸಲಹೋ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ, ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ಚಿಕ್ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು, ಚಿಕ್ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು, ಪಕ್ಕನೆ ಜ್ಞಾನವ ಅಕ್ಕರದಿಂಕೊಡು ಮಕ್ಕಳ ಮಾಣಿಕ್ಯ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಅರಸ,
ರುಕ್ಮಿಣಿ ಅರಸ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ಮರೆತು ಮಾಯದೋಳು ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ ಅರಿತು ಅರಿಯದಾದೆ ಮರೆತು ಮಾಯದೋಳು ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ ಅರಿತು ಅರಿಯದಾದೆ ಮರೆಯದೆ ಎನ್ನನು ಸಲಹೋ ಕೃಪಾನಿಧಿ ವರದ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ಸ್ವರ್ಣ ಸಿಂಹಾಸನಾಧೀಶು ಕಠಾರಿ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶು सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद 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 दृढ़ भक्ति अनुशासन करि देवा का अर्पण दृढ़ भक्ति अनुशासन करि देवा का अर्पण चरण कमला का वंदन विधाता मधुसूदन श्री स्वर्ण गरुड़ वाहन पुष्कराक्ष नारायण श्री स्वर्ण गरुड़ वाहन पुष्कराक्ष नारायण मंगलापुर है पावन श्री श्रीनिवासाले दर्शन हृदय कमलातु लक्ष्मी निवास पद्मावती प्रिय हे श्रीनिवास हृदय कमलातु लक्ष्मी निवास पद्मावती प्रिय हे श्रीनिवास श्री विबुधेन्द्र प्रतिष्ठित श्री सुधीन्द्राले पूजित रथ सप्तमी च पर्व काल कठारी वीराले दर्शन भक्त जन दित्त तुलसी माला मिळता आमका बरेपणा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा
रुद्राभिषेकु गंगाभिषेकु सप्तमी दिवसु संभ्रम श्रेष्ठ श्री शवीर वेंकटेशु कठारि वीराल आगम स्वर्ण पल्लंकिरे तो राज गांभीर्यारे दित्त दर्शन भक्त जन सक्कडाले इष्टार्थ सिद्धि करता नारायण श्री सुधींद्राल प्रीति पात्र श्री संयमेंद्र ते अनुक्षण वैभवान जल नूतन ब्रह्मरथ ते समर्पण षष्टितिथिक श्री श्रीनिवासु मृग भेटे दिवसु तक मंदहासु ब्रह्मरथ चळ्ळु सप्तमीक अवव्रत तक अष्टमीक सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि साधयेष्टानि माधव ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि साधयेष्टानि माधव सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा स्वर्ण सिंहासनाधीशो कठारि वीर वेंकटेशो वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद भुईचेरी आईला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद
गांवचो अभिमानू लोकाचो यजमानू गांवचो अभिमानू कोड्याला कायला सौभाग्य गेमनू कोड्याला आईला सौभाग्य गेमनू मक्तना दित्तलो चुक्तना रक्तलो मक्तना दित्तलो चुक्तना रक्तलो इष्ट देवतो विश्वासू आमगेलो इष्ट देवतो विश्वासू आमगेलो आयला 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 वैकुंठ आयला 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 वैकुंठ भुंयचेरी आयला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद भुंयचेरी आयला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद नमो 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 श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक नमो नमो नामनाथप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीरवेङ्कटेशाय प्रभोनिवासाय श्रीमद्वेङ्कटनाथाय प्रभोनिवासाय ते नमः स्मरण कोरुयामि बंट्वाळ वेंकटरमणाल स्मरण कोरुयामि बंट्वाळ वेंकटरमणाल वटपुराधीशाले स्मरण कोरुया वटपुराधीशाले जय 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 वटपुराधीशा भक्तांक आराध्य देव हो कष्ट दूर करतालो स्वामी हो भक्तांक आराध्य देव हो कष्ट दूर करतालो स्वामी हो नमगुनैल्यांक बरेपण करतालो नमगुनैल्यांक बरेपण करतालो स्वामी वटपुरधीशु हो स्वामी वटपुरधीशु हो स्मरण कोरुयामि बंट्वाळ वेंकटरमणाल जय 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 वेंकटरमणा जय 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 वटपुरधीशा जय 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 वेंकटरमणा जय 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 वटपुरधीशा विराट स्वरूप हो श्री गोविंदो स्वयं प्रकाशुतो हो श्रीनिवासो विराट स्वरूप हो श्री गोविंदो स्वयं प्रकाशुतो हो श्रीनिवासो सहस्राक्षतो
ವೆಂಕಟರಮಣ ಜಯ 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 ವಟುಪುರಧೀಶ ಜಯ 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 ವೆಂಕಟರಮಣ ಜಯ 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 ವಟುಪುರಧೀಶ परिपालकु भक्तवत्सलुतो मोगरे प्रिय श्रीनिवासु वटपुरधीशो भक्तजन परिपालकु भक्तवत्सलुतो मोगरे प्रिय श्रीनिवासु वटपुरधीशो श्रुतजन पालको लक्ष्मी रमणो श्रुतजन पालको लक्ष्मी रमणो सकल विघ्न दूर कुर्चु श्री वेंकटेशु सकल विघ्न दूर कुर्चु श्री वेंकटेशु स्मरण कोरुयामि बंट्वाळ वेंकटरमणाल वटपुराधीशाले स्मरण कोरुयाम वटपुराधीशाले स्मरण कोरुयामि बंट्वाळ वेंकटरमणाल जय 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 वेंकटरमणा जय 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 वटुपुरधीश जय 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 वेंकटरमण जय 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 वटुपुरधीश जय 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 वटुपुरधीश जय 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 वटुपुरधीश ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಗೋವಿಂದ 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 ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಗೋವಿಂದ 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 ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗೋವಿಂದ
ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿ ಹರಿ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ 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 ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ. ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಮನದೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಡೆಯ ಈ ಜಗದೊಡೆಯ ವಾಸುದೇವ ವಾಸುದೇವ ನಂದನಂದನ ಕಾಲ್ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು ಕಾಲ್ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪ ಮಣಿಯುವುದು ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪ ಮಣಿಯುವುದು ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲಿ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರುವುದು ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲಿ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರುವುದು ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಕರಗಲು
ಚಪ್ಪರಿಸಲು ಚಪ್ಪರ ಹರಿದು ಸುರಿವುದು ಧನ ಅಭಯ ಹಸ್ತ ಕಾಪಾಡಲು ಮಾನಿನಿಯ ಮಾನ ಚಪ್ಪರಿಸಲು ಚಪ್ಪರ ಹರಿದು ಸುರಿವುದು ಧನ ಬಾಯಲ್ಲೇ ತೋರಲು ವಿಶ್ವರೂಪ ದರ್ಶನ ಬಾಯಲ್ಲೇ ತೋರಲು ವಿಶ್ವರೂಪ ದರ್ಶನ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ನೀನೊಲಿದರೆ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ನೀನೊಲಿದರೆ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಬೃಂದಾವನ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಹೃದಯ ಬೃಂದಾವನ ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲಿ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಕಲು ಮನದೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಡೆಯ ಈ ಜಗದೊಡೆಯ ವಾಸುದೇವ ವಾಸುದೇವ ನಂದನಂದನ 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 ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಪಕ್ಷಿವಾಹನ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ ಲಕ್ಷ್ಯವಿಟ್ಟು ನೋಡೋ ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ ಸರ್ವ ದೈತ್ಯ ಶಿಕ್ಷ ರಕ್ಷಿಸೆನ್ನ ಕಮಾಲಾಕ್ಷ ಪಕ್ಷಿವಾಹನ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ ಲಕ್ಷ್ಯವಿಟ್ಟು ನೋಡೋ ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ ಸರ್ವ ದೈತ್ಯ ಶಿಕ್ಷ ರಕ್ಷಿಸೆನ್ನ ಕಮಾಲಾಕ್ಷ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ದೇಶ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು ಆಶಬದ್ಧನಾದೆ ಸ್ವಾಮಿ ದಾಸನು ನಾನಲ್ಲವೇ ಜಗದೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ
ದೇಶ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು ಆಶಬದ್ಧನಾದೆ ಸ್ವಾಮಿ, ದಾಸನು ನಾನಲ್ಲವೇ ಜಗದೀಶ, ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ, ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. ಜನಕ ಕೇಳೋ ಎನ್ನ ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನ, ಅಂತರವಿಲ್ಲದೆ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರೀಕಾಂತ ಪುರಂದರ ವಿಠ್ಠಲರಾಯ. ಕಂತು ಜನಕ ಕೇಳೋ ಎನ್ನ ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನ, ಅಂತರವಿಲ್ಲದೆ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರೀಕಾಂತ ಪುರಂದರ ವಿಠ್ಠಲರಾಯ. ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः. श्रीनिवासाय ते नमः. श्रीनिवासाय ते नमः. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. पापहरा भवरोग भयहरा. पापहरा भवरोग भयहरा. भक्तिप्रिया भूधरा. भक्तिप्रिया भूधरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. भावनाम संवत्सराचे ज्येष्ठ शुक्ल वट पौर्णिमेक कोटी सूर्य तेज घेऊन मंदिरांतू तू आयला. भावनाम संवत्सराचे ज्येष्ठ शुक्ल वट पौर्णिमेक कोटी सूर्य तेज घेऊन मंदिरांतू तू आयला. मागिले मन्नत पुरा करचो बालाजी म्हणून नाव घेऊन. मागिले मन्नत पुरा करचो बालाजी म्हणून नाव घेऊन. सद्भक्त मन मंदिरांतू सदयी तू राबला. सद्भक्त मन मंदिरांतू सदयी तू राबला. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा.
साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा तुलसी दड प्रिय दया सिंधु श्रीकरा वैकुंठाधिप घनश्याम सुंदरा तुलसी दड प्रिय दया सिंधु श्रीकरा वैकुंठाधिप घनश्याम सुंदरा अभय देवनुराक श्री लक्ष्मी प्रियकरा अभय देवनुराक श्री लक्ष्मी प्रियकरा अनाथ रक्षक आपत बांधव कृपा सागरा श्रीधरा अनाथ रक्षक आपत बांधव कृपा सागरा श्रीधरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा भाग्यदायिनी श्री लक्ष्मी विघ्न निवारक महागणपती भय निवारक गरुडु हनुमंतु तुगेल परिवारांतु भाग्यदायिनी श्री लक्ष्मी विघ्न निवारक महागणपती महागणपति भय निवारक गरुडु हनुमंतु तुगेल परिवारांतु भक्त पालन कोर्चो पातृहंका देवनु भक्त पालन कोर्चो पातृहंका देवनु सूत्र धरिलो जगत पालकु तूरे सूत्र धरिलो जगत पालकु तूरे दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा पापहरा भवरोग भयहरा पापहरा भवरोग भयहरा भक्ति प्रिया भूधरा भक्ति प्रिया भूधरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा मंगलापुराधीशो वीरवेङ्कटेशो अभयदीनुरक्ता श्रीनिवासो अभयदीनुरक्ता श्रीनिवासो मंगलापुराधीशो वीरवेङ्कटेशो
వీర వెంకటేశు सप्तमीक रधारी तू बसता वैभवानी सकटाले सेव तू घेता भक्तीन भगिले पूर्ण को देता कामित फलदाता नाव तू घेता मंगळापुरादिषु वीर वेंकटेशु अभयदे नृत्त श्रीनिवासो मंगळापुरादिषु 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 वीर वेंकटेशु ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಾಮೂರ್ತಿ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಿಲ್ಬಿಷ ಗೋವಿಂದ. ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಿಲ್ಬಿಷ ಗೋವಿಂದ. ಆ ಪರಮಾತ್ಮನ ಆರಾಧಿಸಲು, ಆ ಪರಮಾತ್ಮನ ಆರಾಧಿಸಲು ಅಪರಾಧಗಳೇ ಗೋವಿಂದ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು.
ವೇದವೇದ್ಯನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಭೇದವ ಮಾಡನು ಗೋವಿಂದ. ವೇದವೇದ್ಯನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಭೇದವ ಮಾಡನು ಗೋವಿಂದ. ಇಂದಿರೇಶನ ವೌದಿಪ ಜನಗಳ ಇಂದಿರೇಶನ ವೌದಿಪ ಜನಗಳ ಬಂಧವ ಕಳೆಯುವ ಗೋವಿಂದ. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಾಮೂರ್ತಿ. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ಅಂಗೆಲೊ ದೇವು ವೆಂಕಟರಮಣುತೋ ಅಂಗೆಲೊ ದೇವುತೋ ವೆಂಕಟರಮಣುತೋ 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 ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ. ಅಂಗೆಲೊ ದೇವು ವೆಂಕಟರಮಣು ವೆಂಕಟರಮಣು ವೆಂಕಟರಮಣು. ವೆಂಕಟರಮಣುತೋ ಅಂಗೆಲೊ ದೇವುತೋ ವೆಂಕಟರಮಣುತೋ ಅಂಗೆಲೊ ದೇವುತೋ ಅಂಗೆಲೊ ದೇವುತೋ ವೆಂಕಟರಮಣುತೋ ಅಂಗೆಲೊ ದೇವುತೋ ವೆಂಕಟರಮಣುತೋ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ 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 ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ. कोड्यालदराच्या सीधा प्रसार युथ ऑफ जीएस बेरपळयता सची आता मेगलोटो दंबे कलाचे व्हडले टीमस वर्स आमी उलयताच जाल्यार एक उत्साह एक पळयल्यार हांगा नेक्स्ट कोण आयल्यार एक पण देवस्थाना एंट्री जातना मेळचे चेरडवांक मस्त खूश जाता. कितले वॉलंटियर्स हे रोवांत आसाची म्हण आमकां टोटल म्हळ्यार एवरेज एक दिसाक एक 30 40 आसाची
ओढत्या राहतेसू खंडित एक 90 जण असायची 90 जणाला असायची आम्ही एक 20 वर्ष पुढे पळयला रे 20-25 वर्ष पुढे पळयला रे हांगा आमकां कशी वाड का म्हणून शिकायला ल्हान आसतना फस्ट कसं म्हळ्यार वाडच्यांनी पन्न काडका उश्टी काडका उश्ट्या पन्न काडका तेन्ना तूं बरें जाता म्हणून विवेकाल अण्णान पब्बा मान सांगिल्लें मिशे पब्बा म्हणटाची तो आतां एज जाला जाल्यार तो घरा बसून आमकां गायड करता आसा जाल्यार आज आमकां सगळे प्रत्येक लोक बरें जाला व्हडलो उश्टी काडून आमी सान इतले सान आशिल्ले पुराय पळयला रे हे नेक्स्ट जनरेशन हांकां जाल्यार आमी फस्ट सान न्ही धरच्याक उश्टी काडूंक सांगताची आनी हांगा आमकां कसं म्हळ्यार त्या वीर व्यंकटेशाल दयेना आमकां टायम हांगा वाडच्याक मस्त उणें म्हळ्यार जेवण जावका जाण जावका 6 वरे 6 मुखाल भितर नड सोंड दिवका आयच्या दिसाक मॅरेथॉन 5-6 पंट वाडटाची जाल्यार 2 पंट वाहन क्लीन करचेची व्हड एक आमगेलें भाग्य कित्याक म्हळ्यार आमगेले 3-4 डेडिकेटेड चर्च आसाचे आमगेले डामर पक्का शशी आनी रमेशू तांणी पुराय ते देवाले नड्या लागीं आमगेले मॅट पुराय क्लीन करचे शेण मर्दन करून आजी काही शेण मर्दन करून क्लीन करचे इथं म्हळ्यार देवान भायर येताना हांगाचे उश्टे खंयचे कोणाले पांया लागून अशें म्हळ्यार इतले आमकां एक दंबे घाल्लो म्हळ्यार एक आमकां आमगेलें भाग्य म्हूण दिसता आमकां हांगा सान दाखोवन वाडो मेळ्ळाले तशें आतां आमगेलें नेक्स्ट जनरेशन आसा तांगेलें भाग्य म्हण येता मेगेल पूत जेवो श्यामाल पूत विवेकाल पूत मस्त चर्च आसाची अडिगे कृष्णाल नातो हांगा आयला आमगेले ट्रस्टी येयला अडिगे कृष्णाल पूते आसा जनरेशन टू जनरेशन हांगा विन्नोल पूत आसता निलकदा आसा म्हळ्यार विन्नो आमगेले पब मामाल नातो वाय भट मामाल पूत आसा मस्त एक खुशी इता म्हळ्यार तांणी स्कुला दाखोवन येवन हांगा वाडची घेता ना म्हणून म्हळ्यार वाडचें तांकां जायना जाल्यार खाली कटार व्हरची की मागीर उश्ट्या पानां पेपराचे खातीर तोट्टो धरचो तांकां उश्टी म्हळ्यार बस्ट आसना जें म्हणून महाभारतांत कृष्णान सांगिल्लें आमी उश्ट्या पान काडका म्हळ्यार तेच एक आमगेलें एक इन्स्पिरेशनार हांगा आमी सक्कड काम करताची वाडचें पुरायन वाडटा जाल्यार ते उश्टी काडून ते क्लीन करचें तें आमगेलें भाग्य म्हण येता तशें जावन हांगा दंबे घालांत आमी मस्त लायक करून आमकां आमगेलें भाग्य ते वीर व्यंकटेशान दिलेलें भाग्य म्हणत आमकां सगळ्यांक तशें आतां दाळीत येवचे गोविंदा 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 आमी म्हळ्यार 3 सेक्शन करून वाडटाची तितली स्पीड जावका आमकां 3 सेक्शन आचार्य मठताय वाडताचे आनी 2 कडेन हांगा धांवन येवन तांगेले कटार दिवचे ताजेय आमी सेफ्टी पळोवका म्हळ्यार वग्गी पावचे खातीर कसले कॉम्पिटिशना खातीर न्हय तांगेले सेफली तांणी पावन कोरका म्हळ्यार तशी 3 सेक्शन केलेलें आसा 3 सेक्शनाचे वाहन उश्टी काण क्लीन दवरचें काम आमगेलें तशें जावन आमकां बारीक खुशी जाल्या यूथ ऑफ GSB हांगा येवन आमगेले एक फुडल्या वर्सा वरीची एक आमगेले दंबे घालून कोण पुराय वॉलंटियर्स आसाची आमी मान्नाय आनी कोण जाल्यार हांगा येवन वाडका एक सिस्टम चलासून गेला रे कोण मनीस आसा की ना गी जाल्यार ते सिस्टम चोवनोल का म्हळ्यार एक आमगेले उद्देश आमगेले मालकड्यान शिकयले आयच्या दिसाक आमी मणेला नामदेव शेणे मामाले उडगास काडका म्हळ्यार मंगळादेवी देवस्थानाचो ट्रस्टी जावन आशिल्लो तो आशिल्लो आमकां सान आसतना तो लिडर आमकां एक 2 कुट्टी मारल्यार व्हडले आमी काम करता आशिल्ले जाल्यार आज कुट्टी मारलेले मात्ती गट्टी जाला आमगेले काम करच्याक तशें जावन तुमकां सक्कड आमी आभार जावन आसाची नमस्कार धन्यवाद पुराय जाणां थँक्यू कोडयाल तेराच्या समाराधनेची व्हिडिओ तुम्ही पळयता आसाची आता सतीश म्हणूच एक रोव आसा मस्त जन हांगा बसता जय समाराधनेक सतीश माम मिगेल वाटत आसा सतीश माम वर्स निमगे येता जाल्यार आमगेलो ऑडियन्स नवे नवे ॲड जाता आसताच सतीश म्हणून नांव कशें पडलें म्हणूया आमगेले त्या वार्डाक बाबण भंडारी म्हणून आशिल्ले सादारण 1970 फुडें मागीर तो बाबण भंडारी ताका चिरडून आनी म्हणून तो मागीर ताणें प्रायज येता ताका येवचें जाय न्ही तशी मिगेले अण्णान आयले तशी माधव नायक म्हण आयले मागीर अण्णान येवचे राबय तरी मागीर हांव येवचें सुरू केलें तशें 6-7 वर्सां अण्णाले नांवार चल्लें मागीर मिटींग हाडटानी म्हणल्यार ना तुगेल्या नांवार करता म्हणून तशी मिगेल्या नांवार करता सो कितले काळ जाता की तितले काळ तागेले सेव करचे हांगा तेरू आनी वकूळ म्हळ्यार ते सगळे वर्सां तूं ते 6 दीस तागेले सेवे खातीर दवरले सो ताजे
फल तो आमकां सगळे वर्स वांटून दिता. अशी आणि कितली जण आसा टोटल वॉलंटियर्स तुमगेले का रोहान? तेजे आमगेले रोवन साधारण अरावंड 25 जन आसाची. ते कशात मारी 9 चेडू ॲड जाता वताची. प्रायज जालेले जायना नातील तो ಹೊಟ್ಟೆತರ ಮಾತ್ರ येता वरले दीस ताका येवचे जायना. बट चेडू ॲड जाता तेजी तांकां ट्रेनिंग दिवन तांकां तयार करचें काम आमगेलें. आणि कोणी येऊन कोड्याल तेराक समाराधाने काही बसची म्हळ्यारी सतीशाला बैसा म्हणता की कशा म्हणता तुम्ही? ना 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 जागो खंयच कितें तांतू कसले भेदभाव ना. सो खंय जाग जाता तांकां आमी बसून तांकां आमगेले ते देवाल प्रसाद वाडचे तेची आमगेली सेवा. आणि दिनकर मम्माला उल्लो का या संदर्भात इतक म्हळ्यारी ಪ್ರತ್ಯೇಕ ವಾಲಂಟಿಯರಿಂಗ್ ಆಸದ ನನಗೆ ಖಾಲಿ ವರ್ಚಿ ಮಾತ್ರನೇ ರಿಜಿಸ್ಟ್ರೇಷನ್ ಚಾತುರ್ಮಾಸ ಟೈಮರ್ ಅಶಪುರ ಭಾರಿ ಚಂದಕೋರ್ನು ಮ್ಯಾನೇಜ್ ಕೇಳ ದಿನಕರ್ ಮಾಮ ಕಿತ್ಲಿ ವರ್ಷದೂ ಹಂಗ ಸೇವ ಪೈರಾಮ ಪೆಜ್ಜೆ ಜವಣ ಉಲ್ಲೈತಾನೆ ಸಂಗ್ಲ फर्स्ट हुडगा सशिलवरी हंगा कदान सेव केलं. रिपीट करता 1967 मिगेल मुंजी जिल्ह्यात वर्स त्या वर्स लागून आजीक 57 वर्स मिगेले वॉलंटियर सर्वीस जाता हांव आमगेले शृंगेरी वार्ड म्हणून आजीक 57 वर्स लागून हांगाची वॉलंटियर जावन काम करता आसा. मागीर आनी आमगेले उठ मेळ्ळो काम करता आसा सतीश नायक आमगेले आनी तांगेले वाट लागला की भाई तशी आणि मुंज जत्तरीचे आयला म्हण त्याच्या पुढे नशील कसं नाही रूल्स असेल की घरान तू म्हाका मुंज जाता 9 वर्स तशी मुंजी जत्तरी मिगेल बाप्पान म्हाका हांगाळला तशी 10 दीस लागून आज येताय तेर म्हळ्यार म्हाका एक नमुना हे पंचप्राण हय कंचे कसले काम आसा हय 13 दिवस एक वार फुल्ल रजाची आनी फुल्ल वॉलंटियर सर्वीस. धन्यवाद उलयला थँक्यू सतीश थँक्यू. ಶ್ರೀನಿವಾಸ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ. यूथ ऑफ जी एस बेरी कोडियाल तेराचे ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ಪಳೈತಾ ಸಚಿ ಪ್ರಶಾಂತ್ ಅಣ್ಣ ಮಿಗಲೋಟ ಸಹ ಪ್ರಶಾಂತ್ ಅಣ್ಣ रिसेंटली मंजेश्वर अशे श्रीमद अनंतेश्वर देवस्थान ट्रस्टी जालेलो भारी एक खुशी विषय. कंग्रॅच्युलेशन्स यूथ ऑफ जी एस बी आपास आमी सांगता आणि वॉलंटियर जावन काम करचे ट्रस्टी जाल्यारी हंगा त्या पूड दोन कोरनेला काम करू का गदनाय असल्यार त्या मना असता कितली वर्स दोन सेव करताचे आणि कितले मना खुश आसा. आणि रिसेंटली ट्रस्टी जाल्लीची ताजे विशय कसं सांग. मुख्य जावन ते वीर वेंकटेशाला आशीर्वाद सगळ्यांक जावं का. पयरी मदनंतेश्वर क्षेत्र म्हळ्यार 18 पेटे वडय म्हणटा ताका 18 गांवचे एक देवळा सेव करचे भाग्य एक म्हाका देवान दिलेलो आसा. जाल्यार इतले वर्स तुल्यान सादारण एक 24 वर्स तुल्यान हांगा 13 वेळार येवन विशेष जावन हांगा एक आमगेले एक सेव करता. आजी आमके एक हे परिस्थिती आमगेलो समाज येवको म्हण जाल्यार आमगेले मंगळूरचे वीर व्यंकटेश मंगळा प्रवासा कठारी वीर वीर व्यंकटेश गोविंदा म्हणटा तशें एक निजावन आमचे एक भाग्य एक म्हळ्यार आमचे एक सेव करची हांगा वाडची जावं उश्टीपान काडची जावं तशी देवाल फलांकी वचो भजने तो हें एक निजावन आमचे एक भाग्य म्हण येता. विशेष जावन हांगा एक आमी येन जाल्यार आमकां सिंगी एक व्हड एक विसरले म्हणजे चूक जाले म्हणजे जाल्यार हांगा आयल्यार आमचे एक मना एक भारी समाधान. म्हळ्यार विशेष जावन हांगूतून वाडीक जावन गेल्यार पुरो चेल्यो वाडीक जाता बामणालो कुटुंब समेत हांगा येवन भाग करचे त्या जावन एक हांगा सगळ्यांक 13 वेळार पळोवंक आसल्यार आमचे भाग्य मेळटा. विशेष जावन ह्या फाटी 18 पेंटे जाने हांगा प्रति वर्स येताची जाल्यार ह्या फाटी तुल्यान विशेष जावन 18 पेंटे जाने हांगा भाग्य जाल्ल्याची. 18 पेंट म्हळ्यार अविभजित दक्षिण कन्नड तशीची केरळ कासरगोड कानेंगाड थंय तुल्यान ते पूर पेंटे लोक आजी मंगळूरा येवन त्या वीर वेंकटेशाला एक दर्शन घेतला. तशी सर्व समाज बांधवांक हांव यूथ ऑफ GSB तर्फेन तशीच आमगेल्या सर्व समाजा तर्फेन यूथ ऑफ GSB अनंत धन्यवाद दिता. कित्याक म्हळ्यार आज मस्त जनान काली आमगेल्या विंगड विंगड गांवां वताना तेंच्या भटमाम आमकां सांगताशी तुमगेले एक यूथ ऑफ GSB चॅनला मुखांतर आमी घरकडे बसून आमकां एक देवाल सेवा देवाल एक दर्शन पळोवचें भाग्य करता आसाची त्या देखून आमकां थंय येवंक म्हणून आमगेल्या गांवां बसूनच आमी त्या देवाल एक दर्शन घेताची. हें एक व्हड सौभाग्य देवान तुमकां दिलेलें आसा. तुमगेल्या दृश्य माध्यमा मुखांतर समाजाक हें मेळ्ळेलें आसा. त्या देखून तुमगेल्या ह्या कार्यक्रमाक देवालगी स्वामीला आमगेले परमपूज्य गुरुवर्य सद्गुरू श्रीमद संयमीधर तीर्थ स्वामींगेले आशीर्वाद आमकां सगळ्यांक आसो. सकट जनांक आयुष्य आरोग्य दिवन देवाल सेव करचें एक भाग्य ते देवान आमकां दिवंक म्हणून ह्या संदर्भार सगळ्यांक हांव शुभ हारयता. धन्यवाद धन्यवाद प्रशांत थँक्यू.
कोड्याल तेराचे सीधा प्रसार यूथ ऑफ GS बीर पळयता आसाची मिगलोटू मंगळूरू दक्षिण क्षेत्राचे शासक श्री वेदव्यास कामत मोगान बाबण म्हणूची राजांगणांत मस्त वर्ष दाखोवन तांगेली सेवा आतां MLA जत्तर म्हणून आयलेलें न्हय कितलींय वर्स दाखोवन हांगा यंगस्टर्सांक एक मोटिवेट केला काल आमी उलयतना मस्त जाण सांगता आशिल्ली बाबणान दिलेली जबाबदारी आमी आतां कोरून वता आसाची म्हणून तसले एक डेडिकेटेड कसं काम असो पॉलिटिक्स कसं असो ते सोड 5 दीस हांगा डेडिकेटेडली अशें बाबणा कितली वर्स देखून हुडगा आसा शिल्वरी कदान प्रथम जावन कसं काम केलेलं म्हणून मला मस्त जन मोटिवेट जाता तुम्ही सांगचे विषय तशें जेवण हांव निमगे घेतास हांव मंगळूर ವೆಂಕಟರಮಣ ರಥೋತ್ಸವ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ मिगेले शाळा जीवनातून हांव निरंतर जावन ವೆಂಕಟರಮಣ रथोत्सव वेळारी वाडचे तसले काम करता आसा आज शासक जाल्यार प्रति वर्ष ವೆಂಕಟರಮಣ रथोत्सव संदर्भाचेर पूर्ण प्रमाणात भाग जावन मिगेल कसो सेवा करता त्या सेवा करता तसलें काम हांव करता आसा म्हाका मना मस्त खूश आसा कसं म्हळ्यार आमी सर्व समाज बांधव वट जावन एक यशस्वी जालेले हे एक रथोत्सव जाता आसले संदर्भाचेर स्वाम्याले विशेष जालेले आशीर्वाद आनी तांगेले उपस्थितीर हे जावं तसले मंगळूर रथोत्सव अवंदू वर्साक मस्त विजृंभणेर जाता आसा आज मंगळूर ವೆಂಕಟರಮಣ देवस्थानाचे प्रथम बारी देवळाचे सुत्तू मामाई देवस्थान राजांगण पूरा ಒಟ್ಟು केल्यार सरिसुमार 5,500 जन एकपटीक जेवण बससले अवकाश आसा तशी राजांगणांतू 1,200 जन 1,200 जन एकपटीक जेवण बससले अवकाश हांगा जनांक आसा हांगा निरंतर जावन एक 280 कार्यकर्ता स्वयंसेवक वॉलंटियर मस्त वर्स चुकून हे राजांगणांत तांगेले सेवा करता आसाची हांव प्रथमत जावन आचार्य मठांतू मिगेले एक वाडची तसले एक सेवा प्रारंभ केलेली तदनंतर ऑफिसाच्या घरी तदनंतर जनरल बॉडींतू हंगमक अवकाश दिले नंतर राजांगणांतू तदनंतर निरंतर राजांगणांतू वाड तसले एक आमगेले सर्व टीम तंतू हांगा आमकां इल्ले कसले कटार आसा ते डिस्पॅचिंग प्रति एक लायनाक यशस्वी जावन कशी कोरका केदान जन ते सकयल तुकून वयर उठोवन येताची ताका समजावन ते आमगेले नरेश प्रभू एक मेलविचारण करता त्या नयशी हांगा 4 भाग करून 4 भागाक एक संतोष भंडारी गिरीश नायक रघुवीर भागवत तशीच आमगेले सुकृत भंडारी तशीच गुरू हांणी पुरो ताची जबाबदारी घेवन करता आसाची चेतन कामत संपूर्ण ओवरऑल मॅनेजमेंट करताची हे कार्यक्रम यशस्वी जाता आसा तशी मस्त संतोष कसं म्हळ्यार यूथ ऑफ GSB चॅनला मुखांतर देश विदेशांतू आशिल्ले तसले आमचे समाजांक हे एक कोडयाल तेरपुरा तसलो अवकाश तुम्ही करून दिला मस्त खूश जाता आसा देश विदेशान बसून मंगळूर रथोत्सव पळयता आसाची देवालय कृपा कटाक्षाक पात्र जाता आसाची हांव यूथ ऑफ GSB चॅनलाक हृदयपूर्वक धन्यवाद करता तुमगेल्या चॅनलाचे विशेष जाल्ले सेवा आज जनाक ते म्हणटारे घरकडेशिले मलगडे तांकां येवचे जायना तिलांका हुशार ना तिलांका हे एक चॅनला मुखांतर तांणी ವೆಂಕಟರಮಣ दर्शन घेता आसाची म्हणले एक संतोष सांगताची आज सर्व सकाळी चुकून चलता असल कार्यक्रम आनी फल्लाक अवभृतोत्सव ओकुळी उत्सव यशस्वी जावन चलचे आसा हाका सर्व आमगे समाजाचे बांधव भागवहिसताची हे सर्व कार्यक्रम यशस्वी करून दिवका म्हणून हांव कळकळीन मागून घेताची हांव आडळित मंडळीचे सर्व 5 जण ट्रस्टीज आहाय तशीच सर्व झोनाचे मुखंड ह्या कार्यक्रमांतू यशस्वी जावन भागवहिसताची सर्व जनांक हांव मिगेल हृदयपूर्वक अभिनंदन करताची हे एक ವೆಂಕಟರಮಣ कृपा कटाक्ष खंयचे मनीस ವೆಂಕಟರಮणाला वचून देवा ವೆಂಕಟರಮಣ म्हणून मागता तांकां सर्व तांगेल्या मना आशिल्ली इच्छा पूर्ण करका म्हणून तसले एक प्रार्थना तांणी दवरलेली आसा की त्या देवान ವೆಂಕಟರಮಣನ प्रति एक समाज बंधूंक चांग करका अभिवृद्धी करका आरोग्य आयुश्य दिवका ताजे मुखांतर आमगेले समाज अनेक सदृढ जावन आनी काही चंद एक शक्तियुत जावन ಒಟ್ಟು ಮೇಳ ಐಕ್ಯಮತರಿ आनी मस्त कार्यक्रम करता आसले एक विशेष जाल्ले कार्यक्रमाक हे मंगळूर ವೆಂಕಟರಮಣाले रथोत्सव जाताच म्हणून सांगल्यार चूक जायना हांव सर्व जनांक हे एक 13 विशेषते कोण करता म्हळ्यार ವೆಂಕಟರಮಣ करून घेता आसत सर्व कार्यकर्ता खंय दुखून बेंगळूरू बॉम्बे देश विदेशांतून रथोत्सव वेळार येवन तांगेली सेवा करता आसले विशेष जाल्ले करता आसाची हे एक रथोत्सव तांणी खंय आसले तांकां कार्यकर्त्यांक स्वयंसेवकांक हांगा तांडून हाडटा आसा हे ವೆಂಕಟರಮಣ दवरले तांणी भक्ती ना ವೆಂಕಟರमणाक आमगेल्या समाजाचेर आशिल्ली प्रिती
भक्ती हे पुरो आमकां दाखोवन दिता सर. ताजे कोसकर यूथ ऑफ GSB चॅनलाक हृदयपूर्वक जावन धन्यवाद करताची ह्या कार्यक्रमाक शुभाशय करता. लास्ट एक प्रश्न निमगोन सोडता. खंयचे काम बिझी म्हळ्यार तें पॉलिटिशनाल काम मस्त जन कॉर्पोरेट कामां करतले आनी सांगताची म्हाका रज ना येवचा जायना म्हणून तुम्ही पूरा काम जनाली सेव अशा बरो त्या कಡೆ गव्हर्मेंटाचे कसं नाही बेंगलोर वचका विधानसौಧ वचका असतात ते पूरा सोणू हंगार आपताचे तांके एक मोटिवेट करची वरी कसं नाही काम असल्यार येऊ का देवाला दर्शन घेऊ का म्हणून कसं सांगता. खंयचे एक मनशांक तांकां येवचें जायना अनानुकूल आरोग्य समस्या सोडून तांणी मन केलें म्हणजे येवेत मनशाक तांणी मन कोरका मन कोर न्हू तांणी 4-5 दीस रजा ना जायना 5 दीस रज मेळना एटलिस्ट 3 दीस रज कोरून सांतेर होडतेर आनी व्हंकल्याक भागवयत असलें विशेष जाल्यार कार्य कोरका. कसं जालें म्हळ्यार आज आमकां आंगान तो त्राण आसतना देवाल सेवा आमकां करता आसतना अवकाश आसतना आमी करनाशी आमी कॉर्पोरेट कंपनींत काम करताची एका इनितर कडेन तुमी व्यार उद्योग करता म्हूण सांगून हांगा येनातले रे तांणी जिवनांत एक व्हड अवकाश कळूंक येता जाल्यार एक संदर्भ आतां ह्या एक संदर्भाचेर आसता म्हूण हांव सांगता. ताकाची ह्या एक संदर्भ तुम्ही खंयचेय देश विदेशांत आसाची फस्टकच वयल वर्स तेर केदन म्हूण आत्तां कळटा युगादी नंतर आमकां कळटा त्या युगादी संदर्भाचेर वयल वर्साचे एक रज एडजस्ट आत्तां करून घेवन तांणी प्रति वर्स आनी मुखार समज जाल्यार भागवयसुका ह्या एक भागवयसतना मेळची आनंद की खुशकी ह्या देवाले एक काम केलां हांवें देवाला सेवा केला म्हळ्यार मनांत ताका मेळची खुशी हे आमकां जिवनांत प्रति एक करच्या कामाक चांग रितीर करता. आमगेलें व्हडड काम मस्त सुलभरी देव करून दिता. असल सेवा करता असल सेवा करता जाल्यार अवकाश मेळतना ते आमी सोडूनच म्हणून आमगेल्या समाजा बंधूंक खंय आसल्यार हांव ह्या माध्यमाच्या मुखांतर हांव तांकां सांगचे इच्छा पावता तुमी ह्या वर्सा येवचें जाल्यार व्हड ना वयल वर्स आत्तां तयार करून घेया एक 7-8 दिवसाची रज घालून मंगळुरा येवन ह्या मंगळुराच्या एक रथोत्सवाचे चंदाय पळोवका वेंकटरमण म्हणून कितलो कुशेरी विजृंभणेरी त्या तेरार विराजमान जावन आसतना ते पळोवत आसल्यार भाग्य आमगेल्या दोळ्याक यूथ ऑफ GSB चॅनला मुखांतर न्हय जाल्यार हांगा येवन प्रस्तुत भाग घेवता जाल्यार अवकाश करून घेवका म्हळ्यार ह्या यूथ ऑफ GSB चॅनला मुखांतर हांव सर्व समाज बांधवांक कळकळीन विनंती करून घेता. धन्यवाद बाबा थँक्यू. आरोग्य सुरक्षा आरोग्य कार्ड संकर्षण सर्वलोकपालक संकर्षण सर्वलोकपालक सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा. यूथ ऑफ GSB कोडियाल तेराच्या सीधा प्रसार पळयता आसाचे मेगलोटो चंद्रकांत कामत मामाचे कामत मामा आतां मस्त जनाक हांगा वेवस्था केला भारी खूश कसं म्हळ्यार लायनार रंबून एक प्रायज आयला तांकां वेवस्था जावंक जाता कसं सांगता ते हांगा कशें म्हळ्यार एक 300 सीट आसा सगळे सुत्तांत टेबल घालून 300 सीटार सिनियर सिटीजनां म्हणून केला
ते कशें म्हळ्यार ताणें एक 2.5 घंट्याक टिकेट दिवचे सुरू करता टोकन एका पांती दोनी पांती तिनी पांती तशी टोटल 900 मेंबर्सांक आमी 3 पांटी व्हरताची सिनियर सिटीजन त्यांनी कसं करता म्हळ्यार एक साधारण 12 घंटे येवन ताणें लायनार राबता पापा सिनियर सिटीजन जेव्हा तांगेले घरकडच्या जेव्हा पेटयताची एकल्यांक 2 टिकेट दिता आमी ते 2 टिकेट घेवन वचून तांणी 5 घंट्याक फन्न घालताना येवन तांच्या सीटार बसता तशेंच 3 पांती जे तरी 4 पांती आमी ओपन म्हळ्यार तांणी टोकन ना मॅक्सिमम आमी सिनियर सिटीजनाक चान्स दितात बसशाक मागीर चेडूय बसतात हे कशें म्हळ्यार वेवस्था भारी लागी सिनियर सिटीजन भारी हॅपी तांणी म्हळ्यार येवन तांगेले सीटार बसून एक गडबिडीन मेळटलें आरामात जेवण करून पुरो आयटम तांकां भारी खुशी आमकां पुरो पाटीर मान वताची भारी एक आशिर्वाद आमकां भारी खुशी जाता एक तांकां सेव करूंक मातशें सिनियर सिटीजन म्हूण न्हय ಸ್ವಲ್ಪ हँडिकॅप आसाची मागीर ऑपरेशन जालेलें आसाची मस्त नमुने कश्ट आशिल्ले लोक आसात बाबा मागीर दूर दाखोवन आयिल्ले ट्राय जाल्ले आसाची तांकां पुरो एक मामाय आसतना एक भारी लायक वेवस्था ताणें वतन पुरो आमकां मॅनेजमेंटाक आमकां पुरो मस्त मस्त धन्यवाद दिवन वताची धन्यवाद चंद्रकांत माम श्रीनिवास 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 जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि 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 सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद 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 ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ
ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ ಬಂದ ದುರಿತವೆಲ್ಲ ಹೊಂದಿಕೊಳ್ಳದೆ ನೀ ಬಂದೆನ್ನ ಸಲಹೋ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ಚಿಕ್ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು ಚಿಕ್ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು ಪಕ್ಕನೆ ಜ್ಞಾನವ ಅಕ್ಕರದಿಂಕೊಡು ಮಕ್ಕಳ तरी कोडियाल तराचे सीधा प्रसार पळयता आसाची आतां मेगलोट्टू कामाक्षी शणै हन्नी आसाची सिडनी दोकून कोडियाल तरा कायलेलीची कितली खुश जाता देवाले एक दर्शन घेताना खंडित आमगेले एक भाग्य आनी सौभाग्य म्हूण येता 16 इयर्स नंतर हांव कोडियाल तेरे अटेंड करूं आयला आनी हाजी पेक्षा व्हड भाग्य खंयचें आमकां रतार देखून देवाल प्रसाद मेळ्ळा आनी हे प्रसाद घेवन म्हळ्यार हांगा आमी विश्वास दवरूच की देव आमगेले फाटीबला आसा हांगा मात्र न्ही हांगा सिडनींत आशिल्ले आमगेले सर्व कुटुंब सदस्यां खातीर देव आसा तांगेले खातीर आमी प्रार्थना करची सर्वां वयर देवाल अनुग्रह आसता म्हूण मागून घेवचें यूथ ऑफ GSBन मस्त छान काम केलां म्हळ्यार लायव्ह व्हिडिओ आनी घाल न्हू पुरे देश विदेशाचे जनांक पळोवचें मेळटा आनी तांकां पुरे कळटा रथोत्सव कसो न्हय रथारण कसो न्हय हें सगळें हाजे खातीर आमी आभारी तुमगेले एक्चुली मस्त धन्यवाद फूल दवरून घेतला कसो विशय म्हणून आमगेलो ऑडियन्स सांगल्यार तांकांय कळटा हें फूल एक्चुली रथार दुखून मेळ्ळेलें प्रसाद हे प्रसाद आतां फूल म्हूण दिसचें पडटा जाल्यार हातूंत देवाल अनुग्रह आसा म्हूण हें विश्वास आनी हेच विश्वास आमी सदैव आमगेले वयर दवरून घेवचे दीस रात्री की देव फाटीबला आसा आमगेले मात न्ही आमगेले परिवाराचे आमगेले कुटुंब सदस्य सर्वांले रक्षण करता देवाल अनुग्रह सर्वां वयर आसा आनी कोण खंयचो विश्वास दवरून हांगा घेता की देव तांगेले मनोकामना इच्छा परिपूर्ण करता केन्नाय सोण घालना म्हणून तस देखून हें फूल हातांत दवरून आसता हाजी परमळ इतलें हें आसा की आमी लायक देवान असले परमळ आमगेल्या जिवनांतूय आसता सुख शांती समाधान आसता आनी सर्वांनी उन्नती करून रब्बुका म्हणून हें आमी प्रार्थना करची सिडनीन तूं आमगेलें कल्चर वरच तसलें काम तुमी करता आसता तुमगेले सगळे कुटुंब अशी करता रावपाची उलयल्या खातीर मस्त धन्यवाद थँक्यू आमी एक कुटुंब म्हणून आमी सिडनीन तो आत्ता पंचांग रिलीज केला मात्र युगादी दुखून दिपावळी ते आमगेले फंक्शन जाता आसा
सर्वांक आम्ही निमंत्रण हांगा दिता युथ ऑफ GSB येवका तुमी बाय इन स्पिरिट इन फिजिकल इन पर्सन येवका प्रत्येक फंक्शन अटेंड कोरका सहपरिवार येवका जल्लेल तितले आमी श्रद्धेन भक्तीन प्रितीन करताची तुमगेले अनुग्रह आसका देवाल अनुग्रह आसका म्हणून मागून घेवचे. धन्यवाद धन्यवाद थँक्यू थँक्यू. पादवा स्वर्ण सिंहासनाधीशो कठारि वीर वेंकटेशो सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद. दृढ़ भक्ति अनुशासन करि देवाक अर्पण दृढ़ भक्ति अनुशासन करि देवाक अर्पण चरण कमलाक वंदन विधाता मधुसूदन श्री स्वर्ण गरुड़ वाहन पुष्कराक्ष नारायण श्री स्वर्ण गरुड़ वाहन पुष्कराक्ष नारायण मंगलापुर है पावन श्री श्रीनिवासाले दर्शन हृदय कमलातु लक्ष्मी निवास पद्मावती प्रिय हे श्रीनिवास हृदय कमलातु लक्ष्मी निवास पद्मावती प्रिय हे श्रीनिवास श्री विबुधेन्द्र प्रतिष्ठित श्री सुधीन्द्राले पूजित रथ सप्तमी च पर्व काल कठारि वीराले दर्शन भक्त जन दित्त तुलसी माला मिळता आमका बरेपण सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा. अभिषेकु गंगाभिषेकु सप्तमी दिवस संभ्रम श्रेष्ठ श्रीश वीर वेंकटेशु कठारि वीराल आगम स्वर्ण पल्लंकी रीतो राज गांभीर्यारे दित्त दर्शन भक्त जन सक्कडाले इष्टार्थ सिद्धि करता नारायण श्री सुधीन्द्राल प्रीति पात्र श्री संयमीन्द्र ते अनुक्षण वैभवान जल नूतन ब्रह्मरथ ते समर्पण षष्टि तिथिक श्री श्रीनिवासु मृग भेटे दिवसु तक मंदहासु ब्रह्मरथ चळ्ळु सप्तमीक अवव्रत तक अष्टमीक सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि साधयेष्टानि माधव ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि साधयेष्टानि माधव सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा
सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा देवी सहित हे श्रीधरा स्वर्ण सिंहासनाधीशो कठारि वीर वेंकटेशो नमो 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 श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक भुईंचेरी ऐला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद भुईंचेरी वैकुंठ वांटूनु गेव्यानंद नमो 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 श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक गरुडारी बैसूनो ऐला श्री हरी गरुडारी बैसूनो ऐला श्री हरी दोन्ही नयन पावना पळया चंदाई दोन्ही नयन पावना पळया चंदाई धावनु धाव्या धावनु धाव्या आ धावनु धाव्या धावनु धाव्या भक्तीचो परमोळो भरला गावांत तू भक्तीचो परमोळो भरला गावांत तू ऐला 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 वैकुंठ ऐला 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 वैकुंठ भुईंचेरी ऐला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद भुईंचेरी ऐला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद
आमचो अभिमान कोड्याला कायला सौभाग्य गेमनु कोड्याला आईला सौभाग्य गेमनु मक्तना दित्तलो चुक्तना रक्तलो मक्तना दित्तलो चुक्तना रक्तलो इष्ट देवतो विश्वासु आमगेलो इष्ट देवतो विश्वासु आमगेलो आयला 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 वैकुंठ आयला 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 वैकुंठ भुईंचेरी आयला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद भुईंचेरी आयला वैकुंठ वांटूनु गेव्या आनंद नमो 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 श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक नमो नमो नाविनाथप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीवीरवेङ्कटेशाय प्रभुविनाथप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय प्रभुनिवासाय ते नमः स्मरण कोरुया मी बंट्वाळ वेंकटरमणाल स्मरण कोरुया मी बंट्वाळ वेंकटरमणाल वटपुराधीशाले स्मरण कोरुया वटपुराधीशाले स्मरण कोरुया मी बंट्वाळ वेंकटरमणाल ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಗೋವಿಂದ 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 ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗೋವಿಂದ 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 ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀ ಹರಿ ಹರಿ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ
ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ. ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲು ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲು ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಮನದೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಡೆಯ ಈ ಜಗದೊಡೆಯ ವಾಸುದೇವ ವಾಸುದೇವ ನಂದನಂದನ. ಕಾಲ್ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು. ಕಾಲ್ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು. ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪ ಮಣಿಯುವುದು ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪ ಮಣಿಯುವುದು. ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲೇ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರುವುದು ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲೇ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರುವುದು. ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲು ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಕರಗಲು. ಅಭಯ ಹಸ್ತ ಕಾಪಾಡಲು ಮಾನಿನಿಯ ಮಾನ ಚಪ್ಪರಿಸಲು ಚಪ್ಪರ ಹರಿದು ಸುರಿವುದು ಧನ. ಅಭಯ ಹಸ್ತ ಕಾಪಾಡಲು ಮಾನಿನಿಯ ಮಾನ ಚಪ್ಪರಿಸಲು ಚಪ್ಪರ ಹರಿದು ಸುರಿವುದು ಧನ. ಬಾಯಲ್ಲಿ ತೋರಲು ವಿಶ್ವ
ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಕಲು ಮನದೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಡೆಯ ಈ ಜಗದೊಡೆಯ ವಾಸುದೇವ ವಾಸುದೇವ ನಂದನಂದನ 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 ನಂದನಂದನ. ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ, ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ, ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. ಪಕ್ಷಿವಾಹನ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ, ಲಕ್ಷ್ಯವಿಟ್ಟು ನೋಡೋ ಪಾಂಡವ, ಪಕ್ಷ ಸರ್ವ ದೈತ್ಯ ಶಿಕ್ಷ, ರಕ್ಷಿಸೆನ್ನ ಕಮಲಾಕ್ಷ. ಪಕ್ಷಿವಾಹನ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ, ಲಕ್ಷ್ಯವಿಟ್ಟು ನೋಡೋ ಪಾಂಡವ, ಪಕ್ಷ ಸರ್ವ ದೈತ್ಯ ಶಿಕ್ಷ, ರಕ್ಷಿಸೆನ್ನ ಕಮಲಾಕ್ಷ. ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ, ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ, ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. ದೇಶ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು ಆಶಬದ್ಧನಾದೆ ಸ್ವಾಮಿ, ದಾಸನು ನಾನಲ್ಲವೇ ಜಗದೀಶ, ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ. ದೇಶ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು ಆಶಬದ್ಧನಾದೆ ಸ್ವಾಮಿ, ದಾಸನು ನಾನಲ್ಲವೇ ಜಗದೀಶ, ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ. ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ, ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ, ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. ಜನಕ ಕೇಳೋ ಎನ್ನ ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನ,
ಅಂತರವಿಲ್ಲದೆ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರೀಕಾಂತ ಪುರಂದರ ವಿಠಲರಾಯ. ಕಂತು ಜನಕ ಕೇಳೋ ಎನ್ನ ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನ ಅಂತರವಿಲ್ಲದೆ ಪಾಲಿಸೋ ಶ್ರೀಕಾಂತ ಪುರಂದರ ವಿಠಲರಾಯ. ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ, ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ, ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ. कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः. श्रीनिवासाय ते नमः. श्रीनिवासाय ते नमः. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. पापहरा भवरोग भयहरा. पापहरा भवरोग भयहरा. भक्तिप्रिया भूधरा. भक्तिप्रिया भूधरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. भावनाम संवत्सराचे ज्येष्ठ शुक्ल वट पौर्णिमेकर कोटी सूर्य तेज घेऊन मंदिरांतू तू आयला. भावनाम संवत्सराचे ज्येष्ठ शुक्ल वट पौर्णिमेकर कोटी सूर्य तेज घेऊन मंदिरांतू तू आयला. मागिले मन्नत पुरा करचो बालाजी म्हणून नाव घेऊन. मागिले मन्नत पुरा करचो बालाजी म्हणून नाव घेऊन. सद्भक्त मन मंदिरांतू सदयी तू राबला. सद्भक्त मन मंदिरांतू सदयी तू राबला. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. तुलसी दड प्रिय दया सिंधु श्रीकरा. वैकुंठाधिप घनश्याम सुंदरा. तुलसी दड प्रिय दया सिंधु श्रीकरा. वैकुंठाधिप घनश्याम सुंदरा. अभय देऊन राख श्री लक्ष्मी प्रियकरा. अभय देऊन राख श्री लक्ष्मी प्रियकरा. अनाथ रक्षक आपत बांधव कृपा सागरा श्रीधरा. अनाथ रक्षक आपत बांधव कृपा सागरा श्रीधरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका
ತಿರುಮಲೇಶ್ವರ. ಭಾಗ್ಯದಾಯಿನಿ ಶ್ರೀಲಕ್ಷ್ಮಿ ವಿಘ್ನ ನಿವಾರಕ ಮಹಾಗಣಪತಿ ಭಯ ನಿವಾರಕ ಗರುಡು ಹನುಮಂತು ತುಗೆಲ್ ಪರಿವಾರಾಂತು. ಭಾಗ್ಯದಾಯಿನಿ ಶ್ರೀಲಕ್ಷ್ಮಿ ವಿಘ್ನ ನಿವಾರಕ ಮಹಾಗಣಪತಿ ಮಹಾಗಣಪತಿ ಭಯ ನಿವಾರಕ ಗರುಡು ಹನುಮಂತು ತುಗೆಲ್ ಪರಿವಾರಾಂತು. ಭಕ್ತ ಪಾಲನ ಕೋರ್ಚೋ ಪಾತೃಹಂಕಾದಿವ್ನು ಭಕ್ತ ಪಾಲನ ಕೋರ್ಚೋ ಪಾತೃಹಂಕಾದಿವ್ನು. ಸೂತ್ರಧರಿಲೋ ಜಗತ್ಪಾಲಕು ತೂರೆ ಸೂತ್ರಧರಿಲೋ ಜಗತ್ಪಾಲಕು ತೂರೆ. ದಿವ್ಯ ಕ್ಷೇತ್ರವಾಸಿ ಪುರವಾಸ लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. दिव्य क्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. पापहरा भवरोग भयहरा पापहरा भवरोग भयहरा. भक्ति प्रिया क्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. दिव्य क्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. मंगलापुराधीशो वीर वेंकटेशो अभयदीनुरक्ता श्रीनिवासो अभयदीनुरक्ता श्रीनिवासो मंगलापुराधीशो वीर वेंकटेशो. मंगलापुरा
भवानी सकळाले सेवतो घेता माघ शुद्ध सप्तमीक रधारी तू बसता वैभवानी सकळाले सेवतो घेता भक्तीन भगिले पूर्ण कोंडेता कामित फलदाता नाव तू घेता मंगळापुरादिषु धीर व्यंकटेशु अभयदे नृत्त श्रीनिवासो मंगळापुरादिषु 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 वीर वेंकटेशु ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಮೂರ್ತಿ ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಿಲ್ಬಿಷ ಗೋವಿಂದ ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಿಲ್ಬಿಷ ಗೋವಿಂದ ಆ ಪರಮಾತ್ಮನ ಆರಾಧಿಸಲು ಆ ಪರಮಾತ್ಮನ ಆರಾಧಿಸಲು ಅಪರಾಧಗಳೇ ಗೋವಿಂದ ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು ವೇದ್ಯನು
ವೆಂಕಟರಮಣನು ಭೇದವ ಮಾಡನು ಗೋವಿಂದ. ವೇದವೇದ್ಯನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಭೇದವ ಮಾಡನು ಗೋವಿಂದ. ಇಂದಿರೇಶನ ವೌದಿಪ ಜನಗಳ ಇಂದಿರೇಶನ ವೌದಿಪ ಜನಗಳ ಬಂಧವ ಕಳೆಯುವ ಗೋವಿಂದ. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಾಮೂರ್ತಿ. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. అంగెలొదేవు వెంకటరమణుతో అంగెలొదేవుతో వెంకటరమణుతో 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 గోవింద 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 హంగెలొదేవు వెంకటరమణు వెంకటరమణు వెంకటరమణు. వెంకటరమణుతో అంగెలొదేవుతో వెంకటరమణుతో అంగెలొదేవుతో అంగెలొదేవుతో వెంకటరమణుతో అంగెలొదేవుతో వెంకటరమణుతో వెంకటరమణ గోవింద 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 వెంకటరమణ గోవింద గోవింద గోవింద. దయాళుతో పూర్ణ కృపాళుతో దీన దయాళుతో పూర్ణ కృపాళుతో దీన దయాళుతో పూర్ణ కృపాళుతో
दीनदयाळु तो पूर्ण कृपाळु तो मना लेखील दिवनू आमकां राखतलो देव तो मना लेखील दिवनू आमकां राखतलो देव तो मनान तूं आसतलो तो दोळ्यांक दिसतलो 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 तो ध्यान तगेले केल्यारी धांवन येतलो तो ध्यान तगेले केल्यारी धांवन येतलो तो वेंकटरमणु तो आमगेलो देव तो वेंकटरमणु तो आमगेलो देव तो भक्तांक राखतलो तो दैत्यांक मारतलो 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 तो शक्तीच्या अवतारू घेतिलो वेंकटरमणु तो शक्तीच्या अवतारू घेतिलो वेंकटरमणु तो चंदू चंदू देव तो लक्ष्मी वेंकटेशु तो चंदू चंदू देव तो वीर वेंकटेशु तो चंदू चंदू देव तो लक्ष्मी वेंकटेशु तो चंदू चंदू देव तो वीर वेंकटेशु तो हंग येवनु आमकां राखतलो पंकजनयनु तो हंग येवनु आमकां राखतलो पंकजनयनु तो वेंकटरमणु तो आमगेलो देव तो वेंकटरमणु तो आमगेलो देव तो गोडु गोडु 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 तो संकटहरणु वेंकटरमणु राधारमणु तो संकटहरणु वेंकटरमणु राधारमणु तो वेंकटरमणु तो आमगेलो देव तो वेंकटरमणु तो आमगेलो देव तो आमगेलो देव तो वेंकटरमणु तो आमगेलो देव तो वेंकटरमणु तो वेंकटरमण गोविंद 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 वेंकटरमण गोविंद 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 वेंकटरमण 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 गोविंद
ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश वीर वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश धनी वेंकटेश चिंतामणि वेंकटेश धनी वेंकटेश चिंतामणि वेंकटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश नमो वेंकटेश रमा वेंकटेश नमो वेंकटेश रमा वेंकटेश श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेश श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश रंग वेंकटेश उत्तुंग वेंकटेश रंग वेंकटेश उत्तुंग वेंकटेश मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेश मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेश मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेश मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश वीर वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश
वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनेत्र वरदा श्रीहरिये वारि जनेत्र वरदा श्रीहरिये पाहि मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश पाहि मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा हरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द. यूथ ऑफ JSBरी कोडियाल तेराचे नेर प्रसार तुम्ही आता पळयत आसाची आमगे वटात मनोहर मामस आनी दहीसर GSB सभाच्या एक प्रेसिडेंट जावन आसाची तशेंच हांणी आतां कोडियाल तेराक येवन पावलांची हांकां हांगा भाग घेवन कशें दिसलां म्हूण सांगून हांगे लागीं निमगे ಭಾರಿ ಚಂದ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ ತಂತು ಸೊಮೇನ येवन ರಥೋತ್ಸವ ಪಳೆಯಲ್ಕುಳ್ಳ ಆಮಿ ಧನ್ಯಚಿ ಇದ್ದಲ್ಲೆಂತಿ ಆನಿ ಇಟ್ಲು ಜೇವಣ ಗಿವಣ ಇಟ್ಲು ವಾಲಂಟಿಯರ್ಸ್ ಪಳೈತಾನೆ ಇಟ್ಲು ಕೂಸಿದತ್ಕಿ ಭಾರಿ ನಮನचे ಚಂದ या नमना चंद साधारण मटा काही पळयलेलं ना ती आम्ही आम्ही कारकळचोची कारकळांत त्यो आसता ना म्हळें नाही जाल्यार ह्या नमना वॉलंटियर्स ह्या नमना वाडचे आनी हे नमना सौकर्य हें पुरा पळयताना भारी खुशी जालें तांतू हे पंत रथोत्सव म्हळ्यार मँगलोरांतू फेमस त्या रथोत्सवाक सोमेले दर्शन मेळ्ळें आमकां त्या वेळी रथोत्सव रोडार जावन सोमेलेक दर्शन मेळ्ळें आमकां पुरा जाणां आनंद जावन हांव आयला मुंबय दाखून खाली रथोत्सव खातीर आयलो जाल्यार पळोवन म्हाका भारी खुशी जाली अशी मुखारसून देवाक पुरा जाणांक आशिर्वाद दिवन कृपा दिवन सोम्याने आशिर्वाद दिवन कृपा दिवन चंदार चलो सुका आनी प्रतिवर्ष रथोत्सव अशी हे पण घडदार जावचे सोम्यान प्रतिवर्ष येवं शिकोवन दिवन चंदार चलो सुका म्हूण हांव यूथ ऑफ JSB तांकां विनंती करता मिगेले का बाईट घेतली का नमस्कार पुरे आमगेला उलयले खातीर मस्त धन्यवाद थँक्यू यूथ ऑफ JSB ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ರೀ ಕೊಡಿಯಾಲ್ ತೇರು तुम्ही आता पळयत आसाची आमगे लोटू ह्या रथोत्सवात भाग घेवचो आयला तसले वंदना कामत हांणी आसाची हांकां ह्या रथोत्सव भाग घेवन कशें दिसलां म्हणून हांगे लागीं निमगे एक सोडच्या जायना तसल विशय त्या रश्यान जाल्यार आंतू आमकां रबील कडेन राबून आसतनाची आमी पवली सांगताय कशी की राजागणांतू आनी इतली सुपर फूड म्हळ्यार फायदो कोणता मेळना म्हळ्यार ऑलरेडी बेजार आमकां दिसता मस्त गमत कितले वर्सां भाग घेता आनी कसे पुरे चेंजीस दिसला तुका इतले वर्सांत म्हाका सादारण उडगास ना एक्चुअली म्हळ्यार तितली सांदो कोनूच आमी प्रति वर्स तेरा येवचेक त्या खंय आसल्यार आमी येताची चेंजीस मस्त आसा अरेंजमेंट्स मस्त लायक जाला आतां म्हळ्यार बेश्टाक आनी एक पंती एकडे घालताची तेकडे घालताची करेक्ट इन्फॉर्मेशन आसा इतली जनाल मध्येन ते आमकां कसले कश्ट म्हूण मस्त कळना सो मस्त येस आमगे उलयले खातीर मस्त धन्यवाद थँक्यू कोडियाल तेराच्या ನೇರ प्रसार तुम्ही आता यूथ ऑफ JSB पळयत आसाचे आता आमगे लोटू वामन शेणे मामन तांगेले बायल हांगा रथोत्सवा भाग घेवच्याक येवन पाविल्ले आसाची हांगा ह्या रथोत्सवा भाग घेवन तांकां कशें दिसलां म्हूण सांगून तांगेले तोंडान आयकुया ह्या एक आयच्या ब्रह्मरथोत्सवा दिवस तुम्ही वेंकटरमण देवस्थाना येवन पाविल्ले आसाची भाग घेवन कशें दिसलें देवान चलोवचे आनी स्वामील आशिर्वाद इतले ग्रँड जावन चलता आसा हांव सान आसता करून पळयता 1 लाख कशें फूड सान आसतना मेळशिल्लें पळय तशीची बारी खुशी आनी वेंकटरमणू पाय भायर येवन एक जनाल ओटू भोंवचे ಕೆಲವು गांवांत मात्र आसा
और ऑलमोस्ट ना म्हणत तांत भितर एक मंगळूर हय देव पाठ सोडून भायर येता ते एक आमगेले विशेष आनी तेर म्हळ्यार सगळे आमगेले कम्युनिटीचे विंगड विंगड कडेन आशिल्ले सक्कड जन येताची पार्टिसिपेट करच्याक भारी खुशी जाता हांव वर्डीक जायत लागून प्रति वर्स येता म्हगेल माय मावन तांणी तेर म्हळ्यार एक भारी व्हडलो दीस म्हणून त्या वेळार हे कसं कर्कटेज कसं खावचें ना तांणी फॉलो केला सकाळ तांणी अभिषेक येवचे आशिल्ले आनी कसं पुरा तांणी दिवचें आसता दाळकी नाल्लुकी ते पुरा दिवन क्रमार केला आनी वर्स वर्स छळ आनी की विजृंभणेन जत्त आसा तशी वेंकटरमण सकट जाणां दय दवरन पुरा जना चांग जेव तशी कोर म्हूण सांगून विनंती करता तशी हांगा येवन म्हाका बदल ಸ್ವಲ್ಪ कांय जे आशिल्लें जाल्यार हांव लेखलें मिस करूनच जा त्या रथकाणीक घालची की ना त्या सुत्तू काडची की त्या आनी जेवण केल्लें त्या एक्चुली त्या रुची त्या विंगडाची त्या रुची चेंज जाल्ला ना तशी म्हाका भारी खुशी जाता अशें हे सामकेलो टोलल खातीर मस्त धन्यवाद थँक्यू ನೇರ ಪ್ರಸಾರ तुम्ही यूथ ऑफ JSB पळयत आसाची तशीची आतां म्हगेलो टू हांगा एक वॉलंटियर जावन सेवे करता आशिल्ले गोकुल आनी म्हगेलो आसाची हांगेला एक ಸ್ವಲ್ಪ उलोया गोकुल ह्या एक रथोत्सवा वेळार कितले वर्स तुलान भाग घेता वॉलंटियर जावन साधारण एक 5 तुलान 6 वर्स तुलान हांव हांगा वॉलंटियर जावन काम करता आसाची भारी उमेदेरी पुरा गांव तुले ಒಟ್ಟು मेळून आमी एकमतार हांगा काम करचें एक सौभाग्य लास्ट 5 to 6 years तुलान मेळ्ळें आसा सो कशी ता एक एक्सपिरियन्स हांगा एक वॉलंटियर करचें ता एक क्रम पुरे पळयतना कशें दिसता हांगा तुमी वॉलंटियरींग करूं पळयलें खंयचे रितीर एक ट्रेनींग जेवो कसली एक सांगून दिवचें म्हणना प्रत्येकले सिस्टम टायम टू टायम डायरेक्शना प्रकार फस्ट गश वच्चे आसा पुरो मागीर बुळी कोद्दल वच्चे आसा पुरो फस्ट पान घाल तुलान दवरून मागीर क्लीन करचें तें सिस्टम म्हणचें पळय हांगा मेंटेन केल्लें हांगा प्रत्येकले हांगा वाडटाले आमचे गेले रक्तांत असं म्हणाल म्हणजे एक कार्यक्रम हांगाचे एक ऑर्गनायझेशनल स्किल जेव हांगाचे एक बद्ध रितीर जेवचे एक हो कार्यक्रम तंतू हांव एक वॉलंटियर जावन पाळगोवचें म्हाका भारी खुशी वीर व्यंकटेशाल अनुग्रह आमगेले सक्कट वॉलंटियराक मेळ्ळो म्हणून हांव मागून घेता येस मस्त धन्यवाद आमगेलो टोलेल खातीर थँक्यू जोडमठ गणेश भट म्हणून कोडियालतराच्या ನೇರ ಪ್ರಸಾರ तुम्ही आता यूथ ऑफ JSB पळयत आसा तशी मागीर वतात जोडमठ गणेश भट हांणी वॉलंटियर जावन ह्या एक रथोत्सवा वेळार एक सेवे दिता आसाची सो हांगे लागीं उलोया आनी वॉलंटियर कशी करताची आनी हांगेली सेवे कशी चलता ह्या एक रथोत्सवा समयारी म्हणून सांगून नमस्कार वेंकटरमण फस्ट देवाला आशीर्वाद घेता साधारण एक वर्सभर सांगता आसा हांव एक 30-35 वर्ष हांव हांगा वॉलंटियर सेवा करता आसा वर्षं प्रती कितली जाता की तितल्या फुडल्यातील धांवचें आनी जायना म्हळ्यार आमी सप्लाय म्हळ्यार घेवन धांवचें फुडल्यातील जायना देव कितली शक्ती दिता पळय तितलें तें करता वचचें आनी कशें म्हळ्यार हांगाचे वॉलंटियर्स म्हळ्यार कशें म्हळ्यार परगांव वचून परदेश वचून घेवन तांगेली सेवा करता आसताची वर्स तांगेले सांतेर घेवन 2 दीस मंगळूरांत आशिल्ले एक वार तांगेली सेवा करताची म्हळ्यार वेंकटरमण आमकां बरें करता म्हणून आनी कसले शो जो न्ही सहज म्हळ्यार शो करू जो कसले येवत न्ही वेंकटरमण बरें केला तागेले सेव केला आनी बरें करता म्हणून विश्वासार येवन तागेले देव करताची तशी जी वर्षं प्रती येवन पुरो जन करताची आमी करता आसाची देवान पुरो जनाक बरें करून दिवं म्हणून देवाला आशीर्वाद करता देवाला मागून घेता मस्त धन्यवाद उलयले खातीर थँक्यू कोडियालतराच्या ನೇರ ಪ್ರಸಾರ तुम्ही यूथ ऑफ JSB पळयत आसाची तशीच आतां आमगेलो टू ह्या एक रथोत्सवा समयारी सेवे करता आसतना अनेक वॉलंटियर एम कृष्ण कामत हांणी हांगा सेवे करता आसाची हांगे लागीं ह्या वॉलंटियर आनी करतना हांगे लायक सेवे खंयच्या रुपार चलता म्हळ्यार एक हांगे लागीं उलोवन आमी कोण घेवया माम ह्या एक रथोत्सवा वेळार एक वॉलंटियरशीप कितले वर्स तुलान करता 52 वर्ष गेले 52 वर्ष दुकान हांव सान दुकानांक वाडचें करचें पान काडचें पुरा काम जाडचें पुरा करता भारी एक खुशी कसा म्हळ्यार हांव मस्त कश्ट रे आसला रे कसलें म्हाका शिकून करूं जायना रे वेंकटरमण सेव करता रे म्हगेली फॅमिली बरी जाल्या चेडूं पुरा लायक पोजिशन आसाची इनपोस आसाची पूत सून दो पुरा याके भारी एक खुशी म्हळ्यार मेल पूत येता सेव करता हांगा आनी एक कसो विशय म्हळ्यार हांगा हांव इतलें करता म्हाका कितलें आंगान दुखता देवाल काम करता कसलेंय जायना मागीर एक आसा म्हगेलें 70 वर्स कळवा हायस्कुला दुखून येतालो हांगा तेन्ना पोरणे बिल्डींग आशिल्लें
पोरण्या सांग शाण काणते पडटले आमगेले हांगा भंडारिले ग्रूप आशिल्ले गंपा पुंडा म्हणून विंगड विंगड डिफरंट आशिल्ले बाळाले पुरा जाल्यार आमचे हांगा लायक नांव आशिल्लें आमगेले ग्रूप आशिल्ले वॉलंटियराक जेवण 2-5 मिनट जेवण क्लीन करून वापस रेडी आनी आमकां भंडारिले आयदन वाहन करून थंय दवरून वचचिका आनी आमगेले वेंकटरमण म्हळ्यार आगेले मग्गिले आमकां कसले आतले कसले आरोग्य विशय जेवा खंयचेय विशय उणी जाय न्ही तशी आनी मुखार खंय सेव करता म्हणाले खंयची भाव न्हू हांव एक 2 उतर मेळटा पळय. मस्त धन्यवाद आमगेला उलयला थँक्यू. कोडियालतराच्या ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ಯೂತ್ ಆಫ್ GS बेरी तुम्ही पळयताच आता मेगेलो टो नागेश हेगडे हांणी बॉम्बे तुकून हांगा वॉलंटियर काम करचे खातीर तांगेले सेवे दिवचे खातीर हांगा येवन पविल आसाची हांकां कशें दिसलें हांतू भितर भाग घेवन म्हणून हांगे लागीं ಸ್ವಲ್ಪ उलोया. नागेश माम कशें दिसलें हांगा वॉलंटियर एक सेवे करून आनी कितले वर्स तुलान भाग घेता आसा तुमी? हांव 93 बॉम्बे जमकलो म्हळ्यार ऑलमोस्ट 30 इयर्स जाले तेन्ना देखून हांव ऑलमोस्ट प्रति वर्स येता हांगा एक सेव करचे भाग घेता. म्हगे नेटिव्ह प्लेस मँगलोराची तशी प्रति वर्ष आमगेला कसं कितें सेव करचें म्हणून यांचे काम म्हणून खंयचें काम पुरो नमुने काम आमी करताचे तांकां एक मना एक समाधान एक संतृप्त मेळटा आनी एक वेंकटरमणान आमगेलो आशिर्वाद आमगेलो अनुग्रह केन्ना आसता म्हणून हांव करता आसता तशें जालतींतल्यान आमी सेव करता आनी बारी नमुने एक गंमत जाता. थँक्यू मस्त धन्यवाद. कोडियालतराच्या ನೇರ ಪ್ರಸಾರ तुम्ही आता यूथ ऑफ GS बेर पळयता आसाची तशीच मेगेलोट आता यूथ ऑफ GS बीच्या एक वॉलंटियर तशीच हांगा ब्रह्मरथोत्सवा समयारी एक वॉलंटियर सेवे करच्याक हांगा भाग घेतिल्लो आसल्या नागेंद्र शेणे अण्णा आनी आसाची हांगे लागी एक ಸ್ವಲ್ಪ उलोया आनी हांगा एक वॉलंटियर वर्क करून कशें दिसलें म्हूण सांगून निमगे. थँक्स अर्जदा. सुरवेळ जावन आमी सान आसतना आमी पाठार न्हेसून वॉलंटियर म्हळ्यार कितें सप्लायर म्हणचे फस्ट म्हळ्यार आमकां वेंकटरमण देवस्थानाक लागून मुंबय सनाका सप्लाय करचें एक काम आमकां दिलेलें त्या घेवन आमी लायनार चैन सिस्टमशी वचून थंय दवरून थंय लागून आमी आपास येवन काले काटार घेवन येवचे. ताज नंतर थोडे काळ नंतर माळी ऑफिसा माळी म्हणटात न्हू थंय एक राबचे एक क्रम जालो थंय राबून जाल्यार थंय वाण जाता रे मागीर कशें जालें एक पंत कस की हांगा राजांगणान थंय येयला आसता येताना हंगे एक वाटची एक म्हळ्यार हांगा लास्ट मस्त टायम वाडटाची म्हळ्यार एंड जावताय कंटिन्युअस वाटची एक क्रम आसा त्यांची ते ऑफिसा म्हळ्यार पुरो बग्गी एका पंथात दोनी पंथात आनी मागीर ते जन ओण जाताची ते वॉलंटियर्स आप हांगा येताचे तशें हांगा वाडू सुरू केला एक खुशी तशीची मस्त काळ लागून यूथ ऑफ GS बीन आमी चॅनल सुरू जाता रे जनाल वचून तांगेले अभिप्राय तांगे बारी खुशी म्हळ्यार आमी थंय लागून आयल्याची हांगा फॉरेन लागून येता म्हगे फ्रेंड एकलो आसा गणेश भट म्हणून तो स्वीडन लागून हांगा आयला तेराका येवता ते येवन एक स्वीट एक वांटूची एक उमेदी त्या पुरा आमी पळयलेलो आसा मागीर संतोशान दाखयलेलो आसा देश मागीर 5 दिसाक देवालयाक रथोत्सव म्हळ्यार वर्ल्डान इंटरनॅशनली आतां मुगेल अण्णाले दू आयला न्यूझिलंडातून आयला आनी एक ऑस्ट्रेलियातून आयला मुगेल दू केन्ना येता बट आपण ती केवच्या जाय न्ही देवान आमकां पुरा जनाक आमगे समाजाक देवान एक उत्तरोत्तर हे करता म्हणून देवाला मागता आसा एंड आय एम प्राऊड टू बी GSB. थँक्यू सो मच आमगेला उलयला. कोडियालतराच्या ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ಯೂತ್ ಆಫ್ GS बेर तुम्ही पळयता आसाचे मेगेलोट आता सदाशिव कामत माम हांणी आसाचे आनी हाजी होडतरा दिवसू हांगा मंगळुराक येवन पावलांची हांगेला अभिप्राय आनी हांणी कशी पुराय हांतू भाग घेतलाय कसो पुराय सेवेंत भाग घेतलाय कशें दिसलां हांकां म्हूण सांगून हांगे लागीं निमगया. आयच्या दिसाक वेंकटरमणाल्या ह्या सेवे भितर भागवहिसूंक मस्त खूश जाता तांतूय आमगेले परमपूज्य स्वयं तीर्थ स्वामींगेले आशिर्वाद घेवन आमी हांगा आयल्यांची वर्स एक तांगेले सेव करचे हांगा देवाला एक सेव करचे भाग्य आमकां मेळटा आसा मस्त आनंद जाता सगळे आमगेले GSB समाज हांगा ओट्टू जाल्ल्यान पळयतना आनी असल एक अवकाश मेळचे एक बारी एक आनंद दिवचे म्हणून विशय की अर्गांव परगांवांतल्यान पुरा जन आमगेले दनियाल सेवेक हांगा येताची तागेले दर्शन घेवच्याक तागेले एक प्रसाद घेवच्याक आजी खंय खंय वच्चे नासले समेत आयच्या दिसाक आमगेले वेंकटरमण सेवे खातीर पुरो जन येता आसाची तसल एक आज व्हड दीस आमगेले खातीर आनी यूथ ऑफ GSB निमित्त आमकां पुरा दिसाय केलो दीस आमकां येवचें जाय न्ही जाल्यार आमकां पुरा दिसू पुरा प्रोग्राम आमकां पळोवचें मेळना ताचे खातीर यूथ ऑफ GSB आनी तांगेले पुरा टिमाक अभिनंदन दिता आसा. धन्यवाद. थँक्यू सो मच. कोडियालतराच्या ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ಯೂತ್ ಆಫ್ GS बेर तुम्ही पळयता आसाचे मेगेलोट आता BR भटमाम हांणी आसाचे हांणी ह्या रथोत्सवांत भाग घेवन कशें दिसलां हांकां म्हूण हांगे लागीं निमगे. मंगळूर रथोत्सव बारी एक चारित्र्यार्ह आशिल्लो रथोत्सव त्या रथोत्सवाक आतां वर्स जन चड जाता आसा
भारी संभ्रमार जाता असं फुडलीं वर्स 200 वर्स म्हणून प्रोग्राम जालो आतां ह्या फावटी ताज्या काही विजृंभणेर जाता असं पयलीं वर्स अनेक विशेष जावन कसलो म्हणल्यार बांगरा लालकी एक उपसिंधीचे प्रोग्राम आसा आयज स्वाम्यान प्रसाद घेतना वचून सांगलां तें भायर चंद्यार जावन पयलीं 24-13 फुडें गम्मत तयार जावं काय म्हणून ते निमती आत्तांचे ना न्ही वयल्या वर्सा हेचे तयार केला आनी तो कसलो म्हणल्यार नंबी घेतले म्हणके व्हडलो वर्जन येता हांगा पार्टिसिपेट करूंक आनी मुख्य जावन कसलो म्हणल्यार मंगळापुरा वेंकटरमण कशें म्हणल्यार कसलो निमगेल्यार दिता म्हणल्यार एक जना भावन आसा त्या भावन वयल जाल्यार निमचें चड जाता म्हण मेगल नंबिका आनी निमती जनाक एक गम्मत जाता आतां काल तुमी पळय 5 दीस कोण तुमी लायक कवरेज दिला आनी जनान पळयल्यार कळटा जन कितले इंट्रस्ट घेवन पार्टिसिपेट करता जी देवा वयर भक्ती आशिल्ले आनी हें मंगळूर मुख्य जावन आमगेल्या GSB नंबर 1 देवस्थान हें हांगा कोण येयल्यार बोपास येता जी ते वेंकटरमण शक्ती ते निमती आजी हांगा आयिल्यांक तांणी मागीन घेतिल्ली खंडीत जेवो म्हणून हांवें देवाल्या मागून घेता आनी हांचे तुमी कवरेज लायक दिलेले आसा तुमगेले संस्था एकदम वाडून पयलीं तेर भितर आनीक डबल जावं ट्रिबल जावं तुमगेले बॉस न्हू बेस्ट वर्क या व्हेरी डेडिकेटेड हांव आतां न्हय ताका सांग पळयता आसता भारी चांग मनीस ताका नांव संतोष शेणै म्हणून सगळेची व्हडलो वर भून येता आसता चांग मनीस ताकाय देवाला सेवा मस्त करता आसता ताकाय देव बरें कर म्हूण सांगून बेगीन 2 उतरले मस्त धन्यवाद आमगेलो उलयले खातीर थँक्यू ಕೊಡಿಯಾಲ್ತರच्या ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ತುಮಿ ಯೂತ್ ಆಫ್ JSB ರತ್ ಪಳೆತಸಚಿ ಮಿಗೆಲೋಟತ್ತ ಸುರೇಶ್ ಅಣ್ಣಸ ಹನ್ನಿ ಹಂಗ ಲೈನ್ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಅನಿ ಪುರೈ ಹಂಗ ವೈರಿ ರತಾರ್ येवन ಪ್ರಸಾದ್ ಗೆತ್ತನ ತಾ ಕಶಿ ತಾ एक ಸಿಸ್ಟಮ್ ಹಜ್ಜ ಬಗ್ಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಮಾಹಿತಿ ಆಮಕ ದಿವಕ ಮುಂಚ ಸಂಗ ನಂಗೆಲಾಗಿ ನಿಮ್ಗುನ್ ಗೆತ್ತ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಜಯತೆ ಹಂಗ ಆಜಿ ಆಮಿ ದೇವಾಲ್ ವೈಭವ ಪಳೆತಸಚಿ ಆಜಿ ಜನಸಾಗರ ಶೈಲ ಮಳಲೆ ತಾ ದೇವಾಲ್ ವೈರ್ ವಿಶ್ವಾಸ ದವರ್ನು देवालयकर रथोत्सव पळोवन रथारोहण पळोवन एक प्रसाद घेवका म्हळ्यार एक भावनेर सक्कट जन आयिल्ले आसाचे आमी कसं लेखला की ताज्याक चड जन आज हांगा आयिल्ले आसाचे हांगा मॅनेजमेंटान अशें बरो वॉलंटियर्सान तांकां कसले तोंदरे जायना अशी एक वेवस्था केलेली आसा सकडान सहकार केल्या ते चंद आनीक चंद जावन जाता आज आमी कसं म्हळ्यार एक टायम लिमीट घालनी जाल्यार जनाक मातसो तोंदरे जाता म्हळ्यार काहीतरी 1 गंटे भितर आमी हांगा राबोवका म्हणून एक लेखला जनान सहकार केल्या खंडिताय काय जाता लायना मॅनेजमेंट कशी केला म्हळ्यार आमी जनाक भजक जन कोण आसाचे पळय तांकां एक लायन करून तांणी येवका वॉलंटियर्साक एक प्रत्येक लायन केला तांणी तांगेल्या वाडची मध्यांत येवन तांणी हांगा आमकां येवन प्रसाद घेवन वतर आसाची तशी त्या प्रति वर्स चलचे प्रकार चलता आसा जाल्यार ह्या वर्स जन चड आशिल्ले निमित्त ಸ್ವಲ್ಪ ಜನಾಲ ಸಹಕಾರ ಅಗತ್ಯ ಆसा आमगेल्या मॅनेजमेंटा सायडा देखून चरकेल सायडा देखून आमी पूर्ण तांकां हें करता अरेंजमेंट केलेलें आसा जाल्यार तांणी एक सहकार दिले म्हणजे आनीक भारी चंदार जाता तो देवान आज प्रसन्न जावन आशिल्लो एक दिवस तो सक्कडान एक कुशेर वयर येवन तो प्रसाद घेतली म्हणजे जाल्यार खंडीत तांगेलें जीवन पावन जाता तांणी कसं हांगा मागता की ते खंडीत जाता आजी फुडें आमकां देवान राखला आत्ताय राखता आनी मुखार राखता म्हळ्यार खंडीत विश्वास आसा आमगेले मंगळूरा पेंट वर्स बशी वर्स अभिवृद्धी जाता ह्या गांवांत तूं पुरा गांवची जन हांगा येवन हांगा कसं की एक देवालय हाजेर सानिध्यार येवन हांगा घर कोण की राबिल्ले आसाची ते वर्स बशी वर्स वृद्धी जाता आसा सक्कट पळयता आसाची ते कसले म्हळ्यार त्या देवालयाक शक्ती ती तो वीर व्यंकटेश वैभवा प्रतीक तो तिरुपती देवाल कशी वैभव घेता की तशी आमगेले देव वैभव घेता वर्स 9 तेर पुळी वर्स समर्पण जाल्लो ह्या वर्स 2 वर्स इतलेची आनीक ताका वैभव वाडता आसा बांगरा लालकीचे एक प्रार्थना जालेलें आसा आज दयानंद भाई मामान येवन वापास एक प्रार्थना सकट जालेलें स्वाम्यान करून दिलेलें आसा तशीच त्या येवचे वर्स भितर जावका म्हळ्यार एक इच्छा आसा खंडीत तो देव चलासून दिता म्हळ्यार एक हें आसा आतां एक रिक्वेस्ट कसा म्हळ्यार सकडान एक सहकार कोरका जाल तितले वगी येवन ते प्रसाद घेवन कुशेर प्रसाद घेवन वचका म्हणून सक्कड हांगेले तर्फेन आमी वॉलंटियर्साल तर्फेन एक रिक्वेस्ट करता आसाची सकडा बरें जावं म्हणून मागून घे देवाला मस्त धन्यवाद आमगे उलयले खातीर थँक्यू ಕೊಡಿಯಾಲ್ತರच्या ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ಯೂತ್ ಆಫ್ JSB ಪಳೆತ आसा तुमी तशी मेगेलोटात विवेक अण्णा आसा हांणी
एक वॉलंटियर्स एक उत्सव दिवस चलता हांगा देवस्थानांतू 13 वेळार त्या एक ताका एक टायम लिमीट म्हणाल आसता म्हळ्यार रात्री 3-4 म्हणाल एक गडू दवन घेवन हे एक पुरे वॉलंटियर्साक ओट्टू करून घेवन त्या एक टायमार एक उत्सव चलचे की त्या पुरे चलता त्या कशी चलयताच्यांनी आनी पुरे वॉलंटियर्साल सहकारू कशें आसा का म्हूण सांगून हांगे लायक ಸ್ವಲ್ಪ निमगुया देवाल उत्सव आमी चलसूच कसं लयना देव आमकां कशी बुद्धी दिता त्या टायपार आमी वताची आनी आमगेले वॉलंटियर्स आमगेले चरके तांकां कसले पुर्वजल्मा योग आशिल्ली ती आमी ह्या देवाला येवन मेळ्ळाची तशें ह्या देवात आज आमी रथोत्सव आमी एक टायम लेखला बट त्या टायम प्रकार जायना उत्सव आमी कसं लेखताची ताजे प्रकार जायना खंयचे प्रकार जाता त्या भगवंता मात्र गोतू पयलांक भितर बशिल्लो भगवंत आसा ताका मात्र गोतू आनी जन चरके मेळटाची एक कसं म्हळ्यार आमगेलांतू एक मेळेर पुरा जने आसताची कोणाले कोणे कोप्पून कोणाले कसले हें करून तशें करून अशी करून म्हणून खंयचेय देवाल काम करतना खंयचेय एक रितीर वांट भेद करना अशें आमी काम करता आसाची तशें जावन हो कसो उत्सव जाता त्या वेंकटेशाल मना कसं आसा त्या रुपार चलता म्हूण सांगूंक हांव इच्छा पावता मस्त धन्यवाद विवेकानंद थँक्यू भुईचेरी आयला वैकुंठ वांटून घेव्या आनंद वरस वरस महाजात्रेचो संभ्रमो वरस वरस महाजात्रेचो संभ्रमो बंधु सोयरे मित्रा गेले मोगाचो संगमो बंधु सोयरे मित्रा गेले मोगाचो संगमो कमल नयन श्रीरमणाले आराधना कमल नयन श्रीरमणाले आराधना योगं गेलो करी पुण्य संपादना योगं गेलो करी पुण्य संपादना आयला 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 वैकुंठ आयला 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 वैकुंठ भुईचेरी आयला वैकुंठ वांटून घेव्या आनंद भुईचेरी आयला वैकुंठ वांटून घेव्या आनंद लोकाचो यजमानो गांवचो अभिमानो लोकाचो यजमानो गांवचो अभिमानो कोड्याला आयला सौभाग्य गेमनो कोड्याला आयला सौभाग्य गेमनो मक्तना दित्तलो चुकतना रक्तलो मक्तना दित्तलो चुकतना रक्तलो इष्टदेव तो विश्वासू आमगेलो इष्टदेव तो विश्वासू आमगेलो आयला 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 वैकुंठ आयला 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 वैकुंठ भुईचेरी आयला वैकुंठ वांटून घेव्या आनंद भुईचेरी आयला वैकुंठ वांटून घेव्या आनंद नमो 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 नमो
ಎಲ್ಲಿ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗ सद्दयितु राबला सद्भक्त मन मंदिरातु सद्दयितु राबला दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा तुलसी दड प्रिय दया सिंधु श्रीकरा वैकुंठाधिप घनश्याम सुंदरा तुलसी दड प्रिय दया सिंधु श्रीकरा वैकुंठाधिप घनश्याम सुंदरा अभय देवनुराक श्री लक्ष्मी प्रियकरा अभय देवनुराक श्री लक्ष्मी प्रियकरा अनाथ रक्षक आपत् बांधव कृपा सागरा श्रीधरा अनाथ रक्षक आपत् बांधव कृपा सागरा श्रीधरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा भाग्यदायिनी श्रीलक्ष्मी विघ्न निवारक महागणपती भय निवारक गरुडु हनुमंतु तुगेल परिवारांतु भाग्यदायिनी श्रीलक्ष्मी विघ्न निवारक महागणपती महागणपति भय निवारक गरुडु हनु सीधा प्रसार पळयता आसाची आतां आमगेलो टू सेंचुरी ग्रुपाचे दयानंद पै माम आसा तशीच तांगेली श्रीमती आसाची विशेष जावन यूथ ऑफ GSB तर्फेन हे वर्स पोस्टल डिपार्टमेंटा देखून आमी एक कोडियाल तेराचे एक उडगासा खातीर आसूं का म्हण सांगून एक स्टॅम्प केलेलो आसा त्या एक तुमी रिलीज कर का म्हणून हांव निमगून घेता आसा पै माम तुमगेले हातानाची हे रिलीज कर का म्हूण निमगेत हे काड हाजे भितर फुल हे काढायचे येस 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 हे माय स्टॅम्प म्हणून सांगून कोडियाल तेराचे विशेष एक स्टॅम्प केलेलो आसा आज ताजे रिलीज दयानंद पै मामान केला एक 2 उत्तर दयानंद फुल का म्हणून निमगून घेता पूरा GSB यूथ विंगाचे तांगेले पुरे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा हाजी त्यानंतर आज कोडियाल तेर म्हणले का आमचे गेले सगळे वर्सां ते व्हड दिवस आज वर्षं प्रति तेरू चड हें करता तांतू आतां यूथ ऑफ GSB आनी मस्त काम करता आसताची आज तांतू एक व्हडले विशेष म्हळ्यार पोस्टल डिपार्टमेंटान स्टॅम्प रिलीज करता तेरा विशय कोडियाल तेरा विशय आमकां एक भरम म्हूण लागता आज यूथ ऑफ GSB कितले अभिनंदन सांगूय उण जाता सांगल्यार त्या तांतू आनी काही चड रितीरी आनी सेव कोर का यूथ ऑफ GSBच्यान व्हडले कार्यक्रमांनी गाळून घेवका हांव हांगेले कार्यक्रमांतू मस्त क्लोज जावन तांगेले कल्चरल प्रोग्राम सोशल प्रोग्राम धार्मीक प्रोग्राम तांत पुरा हांव क्लोज जावन ऑब्जर्व करता आसा पुरा जनां तर्फेन यूथ ऑफ GSB अभिनंदन दिता हांव आनी आज एक व्हडली बरम आमगेले स्टॅम्प रिलीज करचें
ಇದು ಮತ್ತೆ ಸಾಧಾರಣ ಅವಕಾಶ ಬ್ಯಾನ್ಲಾಸಲು ಆಜಾನಿ ಅವಕಾಶ ಕಲ್ಪನೆ ಕೊಂದಿಲ್ಲ अन्नी तांकां म्हगेले अभिनंदन. तशीच दयानंद पै माम तुम्ही आमगेले समाजाचे वॉयस मस्त सुदोज काम करता आसा कित्याक म्हळ्यार वॉयस ऑफ GSB जावचेची सेंचुरी ग्रुपान अशीच तुमगेले सपोर्ट खंडीत आसचो म्हणून आमी निमगून घेता. उलयले खातीर धन्यवाद. थँक्यू थँक्यू थँक्यू. यूथ ऑफ GSB ನೇರ प्रसारारी कोडियाल तेरू 2023च्या कव्हरेज तुम्ही पळयत आसाची. तशीच आमगे लोटात रथारोहणा टायमारी पुजलोना ग्रुपाचे आदित्य पै आणि तशीच श्रेया पै अन्य येवन पवयल आसाचे हैदराबादांतल्यान हांके रथारोहणा संदर्भेरी हातूंत भितर भाग घेवन कशी दिसला म्हणून सांगून हांगे लागीं निमगुया. रथारोहणाक करेक्ट टायमार हांगा रथा एदुरच येवन पवयल आसा तुमी. तुमकां हातूंत भितर हे सगळे कोडियाल तेरांतू भाग घेवन कशी दिसला? भारी लायक आसा. ये मिगिल फर्स्ट तेरू वाडी के मगिरी भारी चंद डेकोरेशन केल्लें. भारी क्राउड आसा, चड क्राउड आसा, बट मॅनेजमेंट लायक मॅनेज केल्लें. पेजे जेवण हांव जेवली, लायक आशिल्लें आनी पुरे भारी चंद दिसता. ओके, आमगेलो टोलेल खातीर मस्त धन्यवाद. थँक्यू. माघ शुद्ध सप्तमीक रथारी तू बसता वैभवानी सकडाले सेव तू घेता. माघ शुद्ध सप्तमीक रथारी तू बसता वैभवानी सकडाले सेव तू घेता. भक्तीन भगिले पूर्ण कोंडेता कामित फलदाता नाव तू घेता. मंगळापुरादिषु धीर वेंकटेशु अभयदे नृत्त श्रीनिवासु. मंगळापुरादिषु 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 वीर वेंकटेशु. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಾಮೂರ್ತಿ. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು.
ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಿಲ್ಬಿಷ ಗೋವಿಂದ. ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಿಲ್ಬಿಷ ಗೋವಿಂದ. ಆ ಪರಮಾತ್ಮನ ಆರಾಧಿಸಲು, ಆ ಪರಮಾತ್ಮನ ಆರಾಧಿಸಲು ಅಪರಾಧಗಳೇ ಗೋವಿಂದ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೇದ್ಯನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಭೇದವ ಮಾಡನು ಗೋವಿಂದ. ವೇದ್ಯನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಭೇದವ ಮಾಡನು ಗೋವಿಂದ. ಇಂದಿರೇಶನ ವೌದಿಪ ಜನಗಳ, ಇಂದಿರೇಶನ ವೌದಿಪ ಜನಗಳ ಬಂಧವ ಕಳೆಯುವ ಗೋವಿಂದ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಮೂರ್ತಿ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. అంగెలొదేవు వెంకటరమణుతో, అంగెలొదేవుతో వెంకటరమణుతో, వెంకటరమణుతో వెంకటరమణుతో గోవింద గోవింద గోవింద. అంగెలొదేవు అంగెలొదేవు వెంకటరమణు వెంకటరమణు వెంకటరమణు.
వెంకటరమణుతో అమ్గెలో దేవుతో వెంకటరమణుతో అమ్గెలో దేవుతో అమ్గెలో దేవుతో వెంకటరమణుతో అమ్గెలో దేవుతో వెంకటరమణుతో వెంకటరమణ గోవింద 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 వెంకటరమణ గోవింద గోవింద గోవింద. దయాళుతో పూర్ణ కృపాళుతో దీన దయాళుతో పూర్ణ కృపాళుతో దీన దయాళుతో పూర్ణ కృపాళుతో దీన దయాళుతో పూర్ణ కృపాళుతో మనాలెక్కిల్ దీవును అమ్క రక్తలో దేవుతో మనాలెక్కిల్ దీవును అమ్క రక్తలో దేవుతో ಮನಾಂತು ಅಸ್ತಲತೋ ತೋಳ್ಯಾಂಕ ದಿಸ್ತಲತೋ ಮನಾಂತು ಅಸ್ತಲತೋ ತೋಳ್ಯಾಂಕ ದಿಸ್ತಲತೋ ಮನಾಂತು ಅಸ್ತಲತೋ ತೋಳ್ಯಾಂಕ ದಿಸ್ತಲತೋ ಮನಾಂತು ಅಸ್ತಲತೋ ತೋಳ್ಯಾಂಕ ದಿಸ್ತಲತೋ ಧ್ಯಾನ ತಗೆಲೆ ಕೆಲ್ಯಾರಿ ಧಾವನು ಎತ್ತಲತೋ ಧ್ಯಾನ ತಗೆಲೆ ಕೆಲ್ಯಾರಿ ಧಾವನು ಎತ್ತಲತೋ ವೆಂಕಟರಮಣುతో అమ్గెలో దేవుతో వెంకటరమణుతో అమ్గెలో దేవుతో రక్తలతో దైత్యాంక మర్తలతో భక్తాంక రక్తలతో దైత్యాంక మర్తలతో భక్తాంక రక్తలతో దైత్యాంక మర్తలతో భక్తాంక రక్తలతో దైత్యాంక మర్తలతో शक्तीच्या अवतारू घेतलो वेंकटरमणुतो शक्तीच्या अवतारू घेतलो वेंकटरमणुतो चंदू चंदू देवतो लक्ष्मी वेंकटेशुतो चंदू चंदू देवतो वीर वेंकटेशुतो चंदू चंदू देवतो लक्ष्मी वेंकटेशुतो चंदू चंदू देवतो वीर वेंकटेशुतो हंग येवनु अमक रक्तलो पंकजनयनुतो हंग येवनु अमक रक्तलो पंकजनयनुतो वेंकटरमणुतो अम्गेलो देवुतो वेंकटरमणुतो अम्गेलो देवुतो గోడు గోడుతో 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 సంకటహరణు వెంకటరమణు రాధారమణుతో
సంకటహరణు వెంకటరమణు రాధారమణుతో వెంకటరమణుతో అంగెలో దేవుతో వెంకటరమణుతో అంగెలో దేవుతో అంగెలో దేవుతో వెంకటరమణుతో అంగెలో దేవుతో వెంకటరమణుతో వెంకటరమణ గోవింద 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 వెంకటరమణ గోవింద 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 వెంకటరమణ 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 గోవింద. వెంకటేశ ప్రభో వెంకటేశ వీర వెంకటేశ విభో వెంకటేశ ప్రభో వెంకటేశ విభో వెంకటేశ ప్రభో వెంకటేశ విభుదేంద్రయతి పూజిత వీర వెంకటేశ విభుదేంద్రయతి పూజిత వీర వెంకటేశ వీర వెంకటేశ విభో వెంకటేశ ప్రభో వెంకటేశ విభో వెంకటేశ ప్రభో వెంకటేశ విభో వెంకటేశ ప్రభో వెంకటేశ విభో వెంకటేశ ప్రభో వెంకటేశ ధణి వెంకటేశ చింతామణి వెంకటేశ ధణి వెంకటేశ చింతామణి వెంకటేశ ఫణిశయన దేవా శ్రీపతి వెంకటేశ ఫణిశయన దేవా శ్రీపతి వెంకటేశ విభో వెంకటేశ ప్రభో వెంకటేశ విభో వెంకటేశ ప్రభో వెంకటేశ విభో వెంకటేశ ప్రభో వెంకటేశ విభో వెంకటేశ ప్రభో వెంకటేశ నమో వెంకటేశ రమా వెంకటేశ నమో వెంకటేశ రమా వెంకటేశ శ్యామ సుందర కామిత దాత వెంకటేశ శ్యామ సుందర కామిత దాత వెంకటేశ విభో వెంకటేశ ప్రభో వెంకటేశ విభో వెంకటేశ ప్రభో వెంకటేశ విభో వెంకటేశ ప్రభో వెంకటేశ విభో వెంకటేశ ప్రభో వెంకటేశ
ರಂಗವೆಂಕಟೇಶ ಉತ್ತುಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ರಂಗವೆಂಕಟೇಶ ಉತ್ತುಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭುದೇಂದ್ರಯತಿ ಪೂಜಿತ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭುದೇಂದ್ರಯತಿ ಪೂಜಿತ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ देव श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेंकटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेवा अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेवा वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा
वारिजनाभा करुणावारिधिये वारिजनेत्र वरदा श्रीहरिये वारिजनेत्र वरदा श्रीहरिये पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्टा पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश वेङ्कटरमण गोविन्द सङ्कटहरण गोविन्द वेङ्कटरमण गोविन्द सङ्कटहरण गोविन्द वेङ्कटरमण गोविन्द सङ्कटहरण गोविन्द वेङ्कटरमण गोविन्द सङ्कटहरण गोविन्द सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेङ्कटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेङ्कटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमण गोविन्द सङ्कटहरण गोविन्द वेङ्कटरमण गोविन्द सङ्कटहरण गोविन्द वेङ्कटरमण गोविन्द सङ्कटहरण गोविन्द वेङ्कटरमण गोविन्द सङ्कटहरण गोविन्द अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक मकर कुंडलधर मदन जनका मकर कुंडलधर मदन जनका संकर्षण सर्व लोकपालक संकर्षण सर्व लोकपालक संकर्षण सर्व लोकपालक संकर्षण सर्व लोकपालक संकर्षण सर्व लोकपालक
सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदंबारमण खगवाहना जगदंबारमण अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदंबारमण खगवाहना जगदंबारमण जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ श्रीनिवासा वेंकटेशा वेंकटेशा श्रीनिवासा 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 जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि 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 सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद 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 वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद
ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ, ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ, ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ, ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ. पळयताची आता मगे लोटो मंजेश्वर रथबीदीच्या चारके पुरे वॉलंटियर्स हांगा आसाची मगे लोटो राहुल असं हांगेला गुलोया हांगा रथोत्सवांतू भाग घेवन कोडयाल तेरांतू आयच्या दिसा भाग घेवन कशें दिसला? कोडेल देव म्हळ्यार एक आमची गेल समाजाक एक व्हड महोत्सव म्हणून एक सांगू इच्छा भावता. सगळे आमचे गेल समाज कोडेल तेराक ओट्टू जावन ते वेंकटरमणाल उत्सव पळयतना आमकां भारी खुशी जाता. तस देखून आम्ही प्रति वर्स आम्ही येताची म्हळ्यार आमगेले देवस्थाना उत्सव जावन ताजे नंतर आम्ही बारसोर नेवची चरक्यान, तशी एक खुशी जाता पळोवच्याक. थँक्यू सो मच इतले वेळ आमगे उलयले खातीर धन्यवाद. तशी याची आमगे लोटात किशोर अण्णा आसा हांगे लागीं निमगे आतां मंगळूर रथोत्सवा भाग घेवन कशें दिसलें तुमकां? हांव बेंगलोर आसचे मंगळूर रथोत्सव म्हणून 10 वर्स नंतर येता आसा. मनशार सृष्टी प्रति वर्स येता जाल्यार ह्या वर्स पळया एक फुडले वर्स 9 तेरू जाला ते पळया म्हूण सांगून ह्या वर्सा येयला. बारी खुशी जाली म्हाका पळोवन तेरू. मस्त धन्यवाद आमगे उलयले थँक्यू. यूथ ऑफ GSB ನೇರ ಪ್ರಸಾರ तुम्ही कोडयाल तेराचे कवरेज आता पळयताच मगे लोटू उडपा कडियाली तुलान संतोष किणीमा हांगा रथोत्सवाक येवन पाविल्ले आसाची हांगे रथोत्सवांत भाग घेवन कशें दिसलें म्हणून हांगे लागीं निमगुया. ಹಂಗೆ ಮಂಗಳೂರಂತೂ ಬಾರಿ ಲಾಯ್ಕ್ ಚಂದ ರೀ ರಥಾರೋಹಣ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಕರಲ್ಲ ಕಸಲ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆಮ್ಮೆ ಉಡುಪ ದೂಕೊಂಡು ಎತ್ತ ಸತಿ ಆಮ್ಮೆ ಸುಮಾರು ವರ್ಷ ಬೇಕು ಎತ್ತ ವರ್ಷ ಲಾಯ್ಕನು ಹಂಗೆ ಉತ್ಸವ ಅರೇಂಜ್ಮೆಂಟ್ ಕರಲ್ಲ ಪಾಯ್ತು ಸಿಸಿ ಹೋಗ್ಕಳಿಸ ಲಾಯ್ಕ್ ಚಂದ ರಸ್ ಕರಲ್ಲ आम खुशी जाता आमगेले वेंकटरमण देवस्थानाचे इतले लायकन चंद रे एक रथोत्सव व्यवस्था केला ताका देवाला आनी ನಮ್ಮ ಮತ್ತೆ ಮಾಡಲಿ ಅಣಿಕೆ ಮಂಗಳೂರು ತೇರು ಕಿಸಿ ಕರ್ನಾಟಕದ ಕಿಸಿ ಇಡೀ ವರ್ಲ್ಡ್ ವೈಡ್ ಫೇಮಸ್ ತಾವಕ म्हणून ಮಗಲೆ ಆಸಸ್ मस्त धन्यवाद आमगे उठवले थँक्यू. अध्यक्ष कोडयाल तेराच्या ನೇರ प्रसार तुम्ही यूथ ऑफ GSB पळयत आसात तुमगे लोटू उडपा तुलान सुबर्ण पैमा हांगे येवन पावलांची ह्या एक रथोत्सवांत भाग घेवचाक हांगे रथोत्सवा भाग घेवन कशें दिसलें म्हणून हांगे लागीं निमगे. हॅलो प्रथम जानु वीर वेंकटेशाक साष्टांग प्रणाम कोनु आमगेले हिंदी मठ स्वामी प्रणाम कोनु हांव मगेले ಲೈಫ್ ಅಂತ ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಮಕ್ಕತ್ತ 51 ವರ್ಷ ಅಲ್ಲ 51 ವರ್ಷ ಆ ವಿದುಳ್ತೆ ಕೈ ರಾತ್ರಿ ಬಾರಿ ಹೋಚಿನ ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ 50 ವರ್ಷದಾಗ ಫಸ್ಟ್ ಮೇಲೆ ಕೊಡಲ್ತಿರೇನು ಜಾಮಣ್ ಕೋನ್ಗೆ ನತ್ತ ಬಾರಿ ಲಾಕ್ ಮಕ್ಕ ಬಾರಿ ಮನಸ್ ಬಾರಿ ಸಮಾಧಾನ ಖುಷಿ. मस्त धन्यवाद थँक्यू. कोडयाल तेराच्या ನೇರ प्रसार तुम्ही यूथ ऑफ GSB पळयत आसात तशीच आमी केन्नाय म्हणू आसा कोडयाल तेरांतू देश विदेशांतुलानय जन हांगे येवन सर्वताची म्हणला ह्या एक वेंकटरमणाल रथोत्सवांत भाग घेवचाक मगे लोटात गोविंददास पैमाम हांणी जर्मनीतुलान हांगा येवन पाविल्ले आसाची हांगे मंगळूर रथोत्सवांत भाग घेवन कशें दिसला म्हूण सांगून हांगे लागीं निमगुया. Thanks for Youth of GSB for giving me this opportunity to speak to the audience of Youth of GSB. First and foremost, I should thank you all. तुमगेल coverage ultimate असता. म्हाका 2020 तो
आणि 21 अंतू तुमगेल कवरेज पळोवनूच जर्मनींतू कोडेला आईल फीलिंग जाल्ला सो 2020 नव तेर म्हणताना वच्चू येऊन पळोवपाची म्हूण डिसायड करून लास्ट इयर आणि ह्या वर्सा पळयला ऑसम ऑसम अँड थँक्स फॉर युअर कवरेज कंटिन्यू द गुड जॉब. मस्त धन्यवाद थँक्यू. खोडियालतराच्या नेर प्रसार तुम्ही यूथ ऑफ GSB पळयत आसाची तशीची आम्ही म्हणला म्हणकेची ह्या एक मंगळूर रथोत्सवान तू मस्त जण देश विदेशातुलानय हांगा येवन पाविल आसाची तशीच मेगेलोटात CA गोकुल पै हांनी आसाची हांनी US तुलान हांगा मंगळूराक ह्या एक रथोत्सवा समयारी येवन पाविल आसाची हांकां ह्या रथोत्सवान भाग घेवन कशी दिसला म्हणून सांगून हांगे लागीं निमगुया. ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಯೂತ್ ಆಫ್ GSB ಸೊ ಕೊಡಿ ಅಲ್ತದ येवचे एक स्पेशल म्हणून सांगू येतं इथं म्हळ्यार आमी हांगा मंगळूरांत व्हड जाल्लेची तशी प्रति वर्स सान दुखून तेर पळोवन व्हड जाल्लेची आनी आमी हांगा कॉलेज आसतना पुरो वॉलंटियर जावन रावचे तशी एक एक्टीव एक हें आसता तशें आमगेलें तशें मागीर मुखार काम मेळ्ळें बँगलोर हांगा थंय म्हणून आतां एक 10 वर्स लागून US आसा बट प्रति वर्स एक जानेवारी फेब्रुवारी तेर म्हणटाना एक 3-4 महिने फुडें टिकेट बूक करून आमकां आतां गूगल करून रथसप्तमी डेट म्हणून सगळें एक भटमामाला निमगून खंयचे दिवस तेर येता नेक्स्ट इयर म्हणून सांगून सुद्दां एडवान्स जावन टिकेट बूक करून 3 वर्स फुडें एक वार येवचें तेराका म्हणून मागीर वोकूळ जावन नेक्स्ट डे फ्लायट टिकेट करून बूक करचें परत सोमार रातीचें फ्लायट म्हगेलें तशी लकीली इतलें म्हाका सगळें तोंडरी जाय न्ही एक वर्स मध्य येवचें जाय म्हाका 2021 कोरोना निमित्त आमगेले ट्रॅव्हल रेस्ट्रिक्शन आशिल्लें तशें येवचें जाय न्ही बट त्या सोडल्यार प्रति वर्स आमी लूक फॉरवर्ड करता केन्ना तेर म्हणून सो आतां एंड जाता एक हें जाता परत पांय वोकूळ लास्ट डे परत सोमार वचचें म्हणून बट नेक्स्ट इयर होपफुली आपास येवचें मेळटा परत वेंकटरमणाला आशिर्वाद तोच आपोवन घेतास प्रति वर्स आनी जेन्ना फ्रेंड्स ओल्ड कॉलेजा फ्रेंड्स फॅमिली तांकां परत मेळून एक देवाल एक दर्शन करून एक स्पेशल फिलींग येता. मस्त धन्यवाद आमगे लुटल थँक्यू. कोडियालतराच्या नेर प्रसार तुम्ही यूथ ऑफ GSB पळयत आसाचे आता म्हगे लोटू राजेंद्रन हांणी आसाचे हांणी वॉलंटियर जावन मस्त सेव करता आसाची ह्या एक रथोत्सवा समयार अंत भितर भाग घेवन कशें दिसलें. भाग म्हळ्यार आमगेले ते क्रमू जावन गेला भाग नासल्यार ते कंप्लीट ना सब्जेक्ट कंप्लीट ना सान दाखून म्हळ्यार आमी 5 वर्स प्रायर दाखून देवाल सेवे राबता आशिल्ले वाडूक पुरो न्ही तेन्ना अशी पाट्याड घाल पोवचें आज एक म्हाका 43 जाले आतां प्रति वर्ष चुकन अशी एक सेव करचे देवान भाग दिला आमी ते करता. मस्त धन्यवाद आमगे उलयला थँक्यू. यूथ ऑफ GSB कोडियालतराच्या नेर प्रसार तुम्ही पळयत आसाचे आता म्हगे लोटू मंगळूरचे प्रसिद्ध श्रेयस स्वीट्स हाजे मालक जावन आशिल्ले श्री रमेश मल्यमाम आसा हांणी ह्या ब्रह्मरथोत्सवा दिवस हांगा येवन अंतू रथोत्सवा भाग घेवन हांकां कशें दिसलें म्हणून हांगे लागीं निमगुया. हॅलो पुरोज नायक नमस्कार. मागीर ह्या वर्स फुल्ल जन फुल्ल शनिवार येवन पुरो जन विंग हांगा कोड्याला बालची गांवांसून पुरो जन आयल्याची पुरो जन वेंकटरमण लायक जावं म्हणून मागता लायक जावं पुरो नायक. मस्त धन्यवाद थँक्यू. कोडियालतराच्या नेर प्रसार तुम्ही यूथ ऑफ GSB पळयत आसाचे आता म्हगे लोटू गोकुल अण्णा आसा हांणी तुमी हांकां काली पळोवन आसा पुरोची सान 13 दिवस एक मृगबेटेंतू मृग वेजलेले आनी तशीच हांगा मस्त वर्स तुलान वॉलंटियर सेवे करून येता आसाची ह्या रथोत्सवांत भाग घेवन हांकां कशें दिसलें म्हणून हांगे लागीं निमगे. देवाल धरून भार खुशी जाता आसा देवाल सेव करची भाग्य म्हाका मेळ्ळी न्हू म्हणून म्हाका तें खुशी. कितले वर्स तुलान भाग घेता आसाचे आनी इतले वर्सान तूं कसले चेंजीस पळयलास तूं. जन कंडावट यंगस्टर्साक कसं उमेद आसा म्हाका भार खुशी जाता आमी फुडें सान आसतना बरी इतली उमेद म्हाका मना गोतना आतां चेडूं आमी चडके बरो पळयता भार खुशी जाता कसं देवाल सेव करता भाग घे म्हळ्यार म्हाकाय खुशी जाता पळोवन. मस्त धन्यवाद थँक्यू. कोडियालतराच्या नेर प्रसार यूथ ऑफ GSB तुम्ही पळयत आसात म्हगे लोटू सुदेश हांणी आसाचे हांणी आतां रिसेंटली CA एग्जाम पास केलेलो आसा तशीच ह्या एक रथोत्सवा संदर्भेरी हांगा येवन पाविल आसाची वॉलंटियर सेवे करता आसाची वॉलंटियर सेवे करून कशें दिसलां हांकां म्हणून निमगुया. सान दुखून एक उमेद आशिल्ला तशी आतां ते कंटिन्यू जाता हांव आतां सद्या बँगलोर आशिल्लो बट त्या उमेद आशिल्ले निमते आतां ते येवचें जाल्ले आनी देवाल सान दुखून राबिल्ले निमती त्या चुकोवचें मन ना तशें जावन आनी म्हगेले शिकवणेक त्या थोडे देवाल दे जावपाक म्हणटा पळय तशी ते चुकोवचें जायना प्रति वर्स सो ते एक. मस्त धन्यवाद थँक्यू.
कोडियालतेराच्या नेर प्रसार तुम्ही आता युथ ऑफ जेजुईर पळयताच आता म्हगेलो टू पी संतोष प्रभू हांनी आसाचे हांनी वॉलंटियर सेवे करून हांकां ह्या एक रथोत्सवा संदर्भारी कशें दिसलें म्हणून गेला निमगे हांव पोलीस डिपार्टमेंटान तूं ASI जावन आसा हे रथोत्सवा संदर्भ प्रति टायम हांव म्हगेले ड्युटी ऑफ करून रथोत्सवा वाडूंक म्हणून प्रति टायम येता आनी हांव आतां इमिग्रेशन एअरपोर्टान तशें तांतू ह्या रज घालून आतां ವೆಂಕಟರಮಣಾಲ್ ಸೇವೆ ಕೊರಚೆ ಇಲ್ಲ ಪ್ರತಿ ಟೈಮ್ ಈಗ 35 ವರ್ಷದ ನಾವು जेवण येता सर मस्त धन्यवाद थँक्यू कोडियालतेराच्या नेर प्रसार तुम्ही युथ ऑफ जेएसबी आता पळयताच म्हगेलो टू बालकृष्ण मामस हांनी एक सिनियर मोस्ट वॉलंटियर म्हणून सांगेत हांगा मस्त जण वॉलंटियर जावन एक सिनियर वॉलंटियर वेंकटरमण देवस्थानाच्या हांकां ह्या रथोत्सवा संदर्भारी भाग घेवन कशें दिसलें म्हणून हांगे लागलेली रथोत्सव संदर्भारी कशें म्हळ्यार एक विंगडे एक लोकांक गेला वरी आमी भोवलोकांत आनी देवलोकां आयला वरी तशी एक मने फील जाता प्रत्येक मनुष्य प्रत्येक एज मनुष्य प्रत्येक सर्वीस आशिल्लो मनुष्य तो काम आशिल्लो जावं स्ವಂತ उद्योग करतलो जावं प्रत्येकले आयच्या दिसाक वेंकटरमण रथोत्सवांत मनस्फूर्त भाग घेतात येता म्हळ्यार तांकां त्या नमुने जिवनांत एक तृप्ती मेळटा तुम्ही ह्या एक रथोत्सव कितले वर्ष तुलान पळयला आनी तातूंत कसो पुरे चेंजीस जाला इतल्या वर्सांत हां मस्त चेंजीस जाला वर्सान वर्स चेंज आसता जेन चडता आसता आनी जेन्ना येवचें चड जाता आसता अरे फुडले वारी फस्ट तो एंड तारी जेन गोंयचेक आसना ती येता ती वता ती म्हळ्यार रश आसता फुल्ल ಸ್ವಲ್ಪ ಬೋನ್ ಟೈರ್ಡ್ जाता ಮಧ್ಯೆ ಮಧ್ಯೆ ಓದ್ತಾತಿ ಫ್ರೆಶ್ ಲೋಕ್ ಎತ್ತ ತೈಸ್ ಒಟ್ಟಾರೆ ಪೂರ ಎಂಡ್ ಜಾವತ್ತಾರು ಜನ ಹಚ್ತಾತಿ आणि 30 ವರ್ಷಗಳು ನಾವಂಗ ಅಸ ರಥೋತ್ಸವ ಪಳೀತಾರೆ ಅಸ त्याच्या विचार इन्वॉल्व जावन आसा म्हाका मना भारी समाधान आसा मस्त धन्यवाद थँक्यू कोडियालतेराच्या नेर प्रसार तुम्ही युथ ऑफ जेएसबी आता पळयताच म्हगेलो टू डेल्ली तुलान प्रशांत पै मामू हांगा कोडियालतेराक येवन पाविल्ले आसाची आज होडतेरा दिवस रथोत्सवांत भाग घेवन हांकां कशें दिसलां म्हणून सांगून हांगेला निमगे नमस्कार जीवनात अति अमोघ क्षण म्हळ्यार देवाक रथ आसीन जावन अशें पळयलें हे क्षण जीवन पर्यंत विसरनतलो दिवस आनी हांगाचे जनांगेले एक डिसिप्लीन भारी चंदाय वर्ड्स एक्सप्लेन करूं जायना क्षण हे थँक्यू मस्त खुशी येता सर मस्त वर्स करून आशा आशिल्ली तेरा येवचे बाबणान फर्स्ट टायम अटेंड करचे देखून बारी खूश जाता साजी मस्त धन्यवाद आमगेला उलयल्याक थँक्यू वरस वरस महाजात्रेचो संभ्रमो वरस वरस महाजात्रेचो संभ्रमो बंधु सोयरे मित्रा गेले मोगाचो संगमो बंधु सोयरे मित्रा गेले मोगाचो संगमो कमल नयन श्रीरमणाले आराधना कमल नयन श्रीरमणाले आराधना योगं गेलो
सन्निधान वैभोगाक नमो नमो नाराय नामिनार्थप्रदायिने श्रीमन्वेङ्कटनाथाय श्रीरवेङ्कटेशाय प्रभो नाथप्रदायिने श्रीमन्वेङ्कटनाथाय प्रभोवासाय ते नमः। स्मरण कोरुयामि बण्ट्वाळ वेङ्कटरमणाल स्मरण कोरुयामि बण्ट्वाळ वेङ्कटरमणाल वटपुरादिशाले स्मरण कोरुया वटपुरादिशाले स्मरण कोरुया स्मरण कोरुयामि बण्ट्वाळ वेङ्कटरमणाल जय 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 वेङ्कटरमणा जय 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 वटपुरधीशा जय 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 वेङ्कटरमणा जय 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 वटपुरधीशा भक्तांक आराध्य देव हो कष्ट दूर करतालो स्वामी हो भक्तांक आराध्य देव हो कष्ट दूर करतालो स्वामी हो नमगुनैल्यांक बरेपण करतालो नमगुनैल्यांक बरेपण करतालो स्वामी वटपुरधीशु हो स्वामी वटपुरधीशु हो स्मरण कोरुयामि बण्ट्वाळ वेङ्कटरमणाल जय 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 वेङ्कटरमणा जय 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 वटपुरधीशा जय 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 वेङ्कटरमणा जय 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 वटपुरधीशा विराट स्वरूप हो श्री गोविंदो स्वयं प्रकाशुतो हो श्रीनिवासो विराट स्वरूप हो श्री गोविंदो स्वयं प्रकाशुतो हो श्रीनिवासो सहस्राक्षुतो वटपुरधीशो सहस्राक्षुतो वटपुरधीशो आराध्य देवतो बण्ट्वाळ पुरवासु आराध्य देवतो बण्ट्वाळ पुरवासु स्मरण कोरुयामि बण्ट्वाळ वेङ्कटरमणाल जय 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 वेङ्कटरमणा जय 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 वटपुरधीशा जय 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 श्री वेंकटरमण देवस्थानाचे ट्रस्टी CA जगन्नाथ कामत मामा सर हांणी आतां आमी त्या पंढरापुराचे एक ट्रिप्पस म्हूण सांगून आयकला ताजे बग्गे एक ಸ್ವಲ್ಪ माहिती पंढरापुराचे हे ट्रिप न्हय हे तीर्थयात्रा आमगेले परमपूज्य काशीमठाधीश श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वामीले पंढरापुराचे तीर्थयात्रा पर मार्च 8 तारीख दोगून 15 तारीख ते चलता सर
हे विठोबाल क्षेत्र विठोब भजना प्रिय आजी स्वामी आमकां मार्गदर्शन दिला पंढरापुरांत एक सप्त कोरका म्हणून सप्त 8 तारीख प्रारंभ जावन 15 तारीख ते चलता पंढरापुरांत थंय स्वाम्याल मुक्काम इस्कॉन टेंपल अंतू जावचें आसा आमगेल समाजाचे मस्त जनान एक क्षेत्र यात्रे आम्ही थंय वचून आमगेल जीवन पावन करून घेवका हे सप्ताह ಬಗ್ಗೆ आमगेलो ट्रस्टाची हाची जबाबदारी घेतले वीर वेंकटेशाच्या भजना मंडळीचे आमगेले प्रकाश कामत सेक्रेटरी तशीच ताजे ह्या फाटी चातुर्मासा टायमार सर्व हे आमगेले भजनाचे कार्यक्रम चंद रितीर ऑर्गनायज केलेले गिरीश नागेश प्रभू हांगेल्या तोंडान एक 2 उतरां आयकुया आमी. जय गुरुभ्यो नमः. पंढरापुरांत चलती आसले ते सप्ताहाची एक जबाबदारी स्वाम्यान आमगेले प्रकाश कामत आनी म्हाका दिलेलो आसा. पुरो आमगेले GSB समाज बांधवां भजना मंडळी तांकां रिक्वेस्ट करता कोणाक थंय येवन एक भजना सेवा करूं आसा तांणी मुखारसून आमी ते आमगेले फोन नंबर्स दिता जी कॉन्टॅक्ट करून तुमगेले ते भजना समय स्लॉट बूक करून घेवं येता. हे दिल्लेले जबाबदारी आमी वीर वेंकटेशाले चरणारी ते वेदव्यासाले तशी आमगेले गुरुवर्याले आशिर्वादा निमती आमी चंद करून ते करच्याक तुमगेल पुरा सहकारा निमती आमी प्रयत्न करताची. धन्यवाद. हे पंढरापुರ ತೀರ್ಥಯಾತ್ರೆ ನಿಜ ಉಂಜಲರಿ 2020 जून ಅಂತೂ आयोजन केलेलं त्यातनं कोरोना येयले निमित्त आम्ही हे स्पेशल ट्रेन कोरका म्हणले केलं ते करू जायने तशें जावन ह्या फाटी सर्व समाज बांधवांतू हे कार्यक्रमांतू हे यात्रेंतू चंद रितीर भागवहिसून विठोबाले चंदीर आशीर्वाद घेवका म्हणून हांव पुरो जनांना विनंती करता. हे कार्यक्रमांतू भागवहिसूच्याक निजावन भाग्य जावका इता म्हळ्यार पैरी डिसेंबर 27 ಜನವರಿ 17 ತನಕ ಸ್ವಾಮೇಲೆ ಉತ್ತರ ಭಾರತ ತೀರ್ಥಯಾತ್ರೆ ಆशिल्ले ते हरिद्वार कल्पी अयोध्या तशीच प्रयाग आनी काशींत गंगा स्नान जालें आनी अयोध्यांतू विशेष जावन आशिल्लें श्रीरामचंद्रालय भव्य राम मंदिराक आमी महाद्वाराक 167.402 ग्राम रुपये स्वाम्यानाची रामललाले शरणारी समर्पण केलेलं आसा. तशीच समाज बांधवाला देखून ಒಟ್ಟು केलेले रामचंद्राक आभरण कोरका म्हणून 122 पवन ಬಂಗಾರ आमी ಒಟ್ಟು केलेले पैरी सांकेतीक जावन 47.8 ग्राम ಬಂಗಾರ आमी ते रामलला चरणार समर्पण केला. वरलेल ಬಂಗಾರ आमकां तेंगेले ट्रस्ट देखून आदेश आयिल्ले नंतर त्या रामचंद्राल मूर्तीक समाज जावं तशी चंद रितीर आशिल्ले आभरण आमगेले परमपूज्य काशीमठाधीश तांगेले हातान समर्पण करताचे. हे सांगूक म्हाका संतोष जाता आनी आमगेले समाजाचे व्हड भाग्य. इता म्हळ्यार अयोध्यांतू कसलेय समर्पण करचें जाल्यार तांणी ट्रस्ट ऑफिसार दिवचें. आमगेले समयान चंद्र रामलला चरणाराची हे समर्पण केला. तशीच जगಣ್ಣ अनेक एक कार्यक्रम कंचे म्हळ्यार कॉन्फ्लुएन्स ऑफ सारस्वत्स म्हळ्यार हाजे ಬಗ್ಗೆ एक ಸ್ವಲ್ಪ माहिती दिवची म्हणजे जाल्यार आमगेले सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याले एक मनांत एक चांग एक विचार आशिल्ले कसं म्हळ्यार आमगेले सगळे देशांत विदेशांत आशिल्ले सारस्वतांक ಒಟ್ಟು करका म्हणून ते आमगेले परमपूज्य काशामठाधीश संयमेन तीर्थ स्वाम्यान 2021 एक विश्व सारस्वत फेडरेशन म्हणून एक ट्रस्ट करून आम्ही काश्मीरा वचून काश्मीरांतू आनी जम्मूंतू ते कंचे पंडित लोक आसगी तांकां फुडले पैरी 2022 मार्चांतू
36 ಲಕ್ಷ ಸ್ಕಾಲರ್शिप दिलेला आसा. तशीची सारस्वत ओट्ट करका म्हणून पुरा स्वाम्याका ओट्ट करून आतां परा हरिद्वार अंतू 25 फेब्रुवारी आनी 26 फेब्रुवारी अंतू कन्फ्लुएन्स ऑफ सारस्वत म्हणून ऑल इंडिया लेवलार हे करता आसाची. हाका ऑलरेडी 1000 रिजिस्ट्रेशन आयिल्लें आसा. मंगळूरा देखून एक 150 जनांका व्हरचे आलोचना आसा आमकां. हाका इन्चार्ज आमगेले CA गिरिधर कामत हाका दिलेलो आसा. हे 150 जनाले कोणा इंट्रस्ट आसा की भोंवच्या वचने आमगेले सारस्वत कल्चर सारस्वत काही आसाचे आज विषय कोळका म्हणून सांगून हे 150 जना व्हरता आसाची. 150 जना व्हरचे 3 AC ट्रेन फेर रापची फेर प्रत्येक आमगेले विश्व सारस्वत फेडरेशन वयसून घेता. कोणा इंट्रस्ट आसा ती यंगस्टर्स इथं म्हळ्यार यंग जन आमकां जावकाचे तांणी तांगेले नांव नंबर टेलिफोन नंबर गिरिधर कामत CA हांकां दिवका आनी हांव तांगेलो नंबर दिता. गिरिधर कामत CA हांगेलो नंबर 9448357747 9448357747 जाल तितले जनानु यंगस्टर्सान अंतू भागवहिसून हे कॉन्फ्लुएन्स ऑफ सारस्वत फॉर यंगस्टर्स आमी कसं करता की ते सक्सेसफूल जावका म्हणून हांव तांगेला विनंती करता. एक पटी जगन्नाथ आमगेलो ऑडियन्स खातीर दोन्ही कार्यक्रमाचे एक डेट एक वापस सांग म्हणून सांग. आमगेले पंढरापुरात ट्रिप 8th देखून 15th थंय चलचे आसा. 8th मार्च दनपारा सप्ताहाची देव दवरताची. तशीच 15 तारखेक ते सप्ताहाची मंगळ करताची. तशीच विश्व सारस्वत फेडरेशनान करचे कन्फ्लुएन्स ऑफ सारस्वत 25th आनी 26th फेब्रुवारी हरिद्वार व्यास मंदिरान चलचे आसा. पुरा जनाका आमी आतां लाईव्ह पळयता आसाची. हे मंगळूरा वीर वेंकटेश आले शुभकृतनाम संवत्सर आसा रथोत्सव संभारी आमगेले परमपूज्य काशीमठाधीश श्रीमद संयमी तीर्थ स्वामीन हे दोन्ही कार्यक्रम आमकां अनुग्रह केलेलो आसा. आमी समाज बांधवान हे आमचो रथपूर्वक जावन भागवहीस जावन हे कार्यक्रम सक्सेस करता अशी कोरका म्हणून हांव नम्र जावन प्रत्येक समाज बांधवा लागी विनंती करता. मस्त धन्यवाद. थँक्यू. ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪ ಮಣಿಯುವುದು ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪ ಮಣಿಯುವುದು ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲೇ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರುವುದು ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲೇ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರುವುದು ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗೋಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಕರಗಲು कोडियालतेराचे ನೇರ प्रसार तुम्ही यूथ ऑफ JSB पळयतच तमगेलो टू श्री वेंकटरमण देवस्थानाचे एक्स ट्रस्टी फुडले ट्रस्टी जावन आशिल्ल्या श्री प्रशांत माम आसा. प्रशांत माम आतां आयचे रथोत्सवा भाग घेवन कशें दिसलें? श्री वीर वेंकटेशाक नमस्कार करून स्वाम्यांक उडगास करून आमगेलो वेंकटरमणालो रथोत्सव
सगळे गांवांक सगळे जगताक एक व्हड विशय हो. वर्स आमगेल ह्या रथोत्सवाक एक विजृंभणेत आसता. फुडले वर्स आमगेल 9 रोज जालो. 9 रोज जातरी आतां ह्या वर्स पळयतना जनाले एक स्पंदन पळयतना आमकां भारी आश्चर्य दिसता. कित्याक म्हळ्यार आयचे आमगेल्या भक्ताले जी भक्तसागर पळयल्यार हे देवालय कसं की एक विशेषता आसा. आनी हो देव सादारण देव न्ही, आमकां मागीर दितलो देव हो. तशा निमित्त वर्स आमगेलो रथोत्सव मस्त विजृंभणेन जाता म्हणून सांगूंक मस्त संतोष जाता. मस्त धन्यवाद आमगेलो उलयला. थँक्यू. यूथ ऑफ जेएसबी कोडियाल तेराच्या नेर प्रसार तुम्ही आता पळयताच. तुम्ही आता मस्त जन हांगा भाग घेतील. देश विदेशातुल्यान ह्या एक रथोत्सवा भाग घेतील तुम्ही पळयला. आता आनी मुखारी नेर प्रसारारी तुम्ही तेरू तांडूचे कार्यक्रमय पळोवचे आसाची. तुमकां हें कवरेज मस्त इश्ट जाताच म्हूण आमी लेखता आसाची. पळयता रावपाची यूथ ऑफ जेएसबी. कोडियाल तेराच्या नेर प्रसार तुम्ही आता पळयताच. आता मिगलोटू शिराली महागणपती महामाया देवस्थानाचे चेअरमॅन आनी आसाची. हांगे लागीं ह्या रथोत्सवांत भाग घेवन कशें दिसलें म्हूण सांगून निमगुया. कुलदेवाक नमस्कार करता. हांगा आजी विराजमान जावन आशिल्ले वीर व्यंकटेशाक साश्टांग प्रणाम करता. आजी हे व्यंकटरमण देवालय व्हड महोत्सव थंडा पिढी जन हांगा येवन पाविल्ले आसाची. हांव सिद्धापूर आसचें जाल्यार प्रति वर्स हे एक महोत्सवाक हांगा देवालय येवन प्रसाद घेवचे केन्ना एक प्रतीत आसा. तशीच ह्या वर्स हांगा येवन पाविल्ले आसा. देवालय प्रसाद मेळिल्ले आसा. एक कसं म्हळ्यार एक हांगा येवन एक देवालय प्रसाद घेतल्यार सगळे आमगेले एक नेक्स्ट वर्स येवचे तशें आमगेले एक कसकसाल मनां आसा त्या सगळे एक देवान एक चलोवन दिवचे तशें येदा पासून हें केलेलें आसा. हांव म्हळ्यार हांगा फुडें हांगा आशिल्लो आतां एक 10 वर्स जाले गांवां वचून. तशें ह्या एक महोत्सवाक प्रति वर्स चुके नाशी हांगा येवन पावचे आसा. हे महोत्सव देव विजृंभणेरी प्रति वर्सा विजृंभणेरी एक चलोवन घेता आसा. तशेंच ह्या वर्स सोमेले उपस्थितीरी आनीकय विजृंभणेरी हे कार्यक्रम केल्लेले आसा. तशी आनी हांव कसले सांगचे इच्छा पावना. तशी गोपमा मत तुमगेल्या गांवांत पयर नवेच एक तेरू वय जालेलो आसा. ताजे ಬಗ್ಗೆ एक ಸ್ವಲ್ಪ आमगेल्या ऑडियन्स सांगचे बंद जाल्यार. आमगेले महामाया महागणपती देवस्थानांतू पयरी एक नवे तेर आमी केलेले आशिल्ले. फुडें तेरू सुमार 80 सुकून 100 सुकून 80 वर्स फुडें तेरू. तशी ह्या फाटी एक स्वामेले एक म्हळ्यार एक स्वामेली इच्छा आशिल्ली एक नवे तेरू देवका म्हणून म्हणलें. तशी स्वामेली इच्छा प्रकार देवाला अनुग्रहारी ह्यो तेर एक चंदायर देवान करून घेतिल्लो आसा. पयरी विजृंभणेरी ह्या तेरा कार्यक्रम जाल्लेलो आसा. जाल्यार ಸ್ವಲ್ಪ म्हळ्यार तेराचे म्हळ्यार 2 दिवस अष्टमी आनी नवमी तेर जेवच्यो. अष्टमी नवमी ती दोनी एका दिवस येवच्यो वचून जिकेची डिले जाले जाल्यार किती 1000 जन रात्री 12 गंटे तेर ताळावन जेवतात जाल्यार की येना जेवण देवाले एक त्या महोत्सवांत जन मेळिल्ले आसाची. तशी त्या विजृंभणेर देवान करून घेतला म्हणून सांगचे ह्या संदर्भान हांव इच्छा पावता. ताच्या स्वामेले उपस्थिती वरी आशिल्ली त्या टायमार. इतले मस्त धन्यवाद आमगेल्या उलयला. थँक्यू. आता म्हगेलो टू श्री जगदीश कामत माम हांणी मुंबय तुकान मंगळूर रथोत्सवांत भाग घेवचाक आयिल्ले आसाचे. हांकां ह्या रथोत्सवांत भाग घेवन कशें दिसलें म्हूण निमगुया. पुरो जाणां नमस्कार. म्हाका भारी खुशी जाता आसा. ह्या मिगेल तिन्नीच वेळ आसा आणि येताना एक भारी उमेदशी देवाल सेवा करया म्हणून मस्त मना आसा. आणि तशी येवन हांगा पुरा जन आनी पळोवन भारी खुशी जाता आसा. त्या बद्दल आमगेले ऑर्गनायझर आणि पुरा GSB सगळ्या तांगेले भारी भारी अभिनंदन आणि आभार. मस्त धन्यवाद. थँक्यू. तशीच आमगेलो आतां जयश्री कामत माय हांणी वय आसाची. हांकां रथोत्सवान भाग घेवन कशें दिसलें म्हूण निमगुया. नमस्कार पुराणाकय आमी केदने राखून बशे मंगळूरा 13 वच्चे आसात. मंगळूरा 13 वच्चे आसा म्हणून लास्ट इयर अटेंड केलेले आमी. ह्या फावटी आमी अटेंड केले म्हळ्यार सांगून दवरलेले आमकां वच्चे आसा म्हणून. सो हांगाच जना कल्चर डिसिप्लीन पळयतना बारी खुशी जाता. इवन मेन हांगाचें अट्रॅक्शन म्हळ्यार यंगस्टर्स एकदम लायक करून पार्टिसिपेट करता ती.
आनी तांगेले वॉलंटियर्स ड्रेस कोड पळयतना आनी खुशी जाता सो अशीच आमगेले कल्चर कंटिन्यू आसूं का म्हणून रिक्वेस्ट करचे. थँक्यू. मस्त धन्यवाद. थँक्यू. आता मगे लोटू नीता माय हन्नी आसाची हन्नी उडपा तुला नाही आसाची मंगळूर रथोत्सवा भाग घेवचाक रथोत्सवात भाग घेवन हांकां कशें दिसलें म्हणून निमगे यूथ ऑफ GSB सकट वीक्षकांक नमस्कारू. कोड्यालचे एक रथोत्सव म्हळ्यार आमगेल्या सकट GSB तांकां एक व्हड एक परब म्हूण सांगता. खंयची गांव इंडिया परगांव इंडियाच्या भायर अब्रॉड दाखून समेत पुरे जन ह्या एक दिवसाक खंडीत चुकन अशी येताची बारीक उश येता. आज स्वामी समेत आसाच कोड्यालांतू तांगेल्या हातांतूच एक रथारण जावन चंदायरी वीर वेंकटेशाल दर्शन आमकां सगळ्यांक जाल्लें जेवण हे जाल्यार इतली जनांक एक वॉलंटियर्स जाता आनी एक ते सिस्टमॅटिकली जावन वाडचे त्या पर एक पळयल्यार मस्त खुशी जाता. आमगेले पुरे GSB तांणी प्रति वर्स हांगा आयल्यार आमकां मस्त जन मेळटाची फुडल्या स्कूल मेट्स कॉलेज मेट्स तशी एक गंमत सकाळी उलयता उलयता वच्चे एक गंमत तशी ह्या गंमत कोणें मिस करनाची आनी मुखार सुद्दां आमी अशी येता आसका आनी आमी GSB केन्ना युनायटेड आसका म्हूण हांव ह्या संदर्भात सांगचे इच्छी पावता. थँक्यू. मस्त धन्यवाद आमगेलो. थँक्यू. आमगे लोटात राजाराम हेगडे हांणी मुंबय तुकून हांगा मंगळूर रथोत्सवाक येवन पळयलें आसाची हांणी 40 years नंतर रथोत्सवांत भाग घेवचा येतर अशें सो इतले वर्स नंतर हांगा वापस मंगळूराक येवन ह्या रथोत्सवाक भाग घेवन हांकां कशें दिसलें म्हूण निमगुया. नमस्कार. हांव यूथ ऑफ GSB चॅनला खातीर भारी थँक्स इता म्हळ्यार हांव हांगाची म्हगेलें एज्युकेशन जावन व्हड जालेलो आनी हांव वॉलंटियर म्हणून काम पण करता आशिल्लो. मागीर एज्युकेशन कंप्लीट जातर बॉम्बे वचून नोकरी करतना मदें येवचें जाय न्ही. बायल म्हगेलें एक स्वप्न आशिल्लें बायले घेवन येवं का. आतां रिटायर जाला हांव ऑफ द बँक आशिल्लो सो आतां रिटायर जातर बायले घेवन आयला. म्हगेले वट्टू म्हगेले सुन्नेले आनम्मा तांणी फर्स्ट टायम कोड्याला येवचे कोड्याल तेर पळोवन भारी आनंद जालो. वीर वेंकटेशाले आशिर्वाद घेवन आमी बंबय वता आसाची. एवरी इयर येवं का म्हूण एक मन आसा. देवान तें आमगेलें स्वप्न पूर्ण करूं का म्हणून म्हगेल्या मनान तुला हांव सांगता आसा. भारी खूश जाले भारी आनंद जाला आमकां भारी खूश जालें आमकां. थँक्यू. मस्त धन्यवाद आमगेलो. थँक्यू. कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः. श्रीनिवासाय ते नमः. श्रीनिवासाय ते नमः. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. पापहरा भवरोग भयहरा. पापहरा भवरोग भयहरा. भक्तिप्रिया भूधरा. भक्तिप्रिया भूधरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा. साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा. भावनाम संवत्सराचे ज्येष्ठ शुक्ल वट पौर्णिमेक कोटी सूर्य तेज घेऊन मंदिरांतू तू आयला. भावनाम संवत्सराचे ज्येष्ठ शुक्ल वट पौर्णिमेक कोटी सूर्य तेज घेऊन मंदिरांतू तू आयला. मागिले मन्नत पुरा करचो बाळाजी म्हणून नाव घेऊन. मागिले मन्नत पुरा करचो बाळाजी म्हणून नाव घेऊन. सद्भक्त मन मंदिरांतू सदयी तू राबला. सद्भक्त मन मंदिरांतू सदयी तू राबला. दिव्य
दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा तुलसी दड प्रिय दया सिंधु श्रीकरा वैकुंठाधिप घनश्याम सुंदरा तुलसी दड प्रिय दया सिंधु श्रीकरा वैकुंठाधिप घनश्याम सुंदरा अभय देवनुराक श्री लक्ष्मी प्रियकरा अभय देवनुराक श्री लक्ष्मी प्रियकरा अनाथ रक्षक आपत् बांधव कृपा सागरा श्रीधरा अनाथ रक्षक आपत् बांधव कृपा सागरा श्रीधरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा भाग्यदायिनी श्री लक्ष्मी विघ्न निवारक महागणपती भय निवारक गरुडु हनुमंतु तुगेल परिवारांतु भाग्यदायिनी श्री लक्ष्मी विघ्न निवारक महागणपती महागणपति भय निवारक गरुडु हनुमंतु तुगेल परिवारांतु भक्त पालन कोर्चो पातृहंका देवनु भक्त पालन कोर्चो पातृहंका देवनु सूत्र धरिलो जगत पालकु तूरे सूत्र धरिलो जगत पालकु तूरे दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा पापहरा भवरोग भयहरा पापहरा भवरोग भयहरा भक्ति प्रिया भूधरा भक्ति प्रिया भूधरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्यक्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा मंगलापुराधीषु वीरवेङ्कटेषु मंगलापुराधीषु वीरवेङ्कटेषु अभयदीनुरक्ता श्रीनिवासु अभयदीनुरक्ता श्रीनिवासु
सप्तमीक रधारी तू बसता वैभवानी सकटाले सेव तू घेता भक्तीन भगिले पूर्ण कोंडेता कामित फलदाता नाव तू घेता मंगळापुरादिषु धीर वेंकटेशु अभयदे फेब्रुवारी 10, 11 आणि 12 तारखेका GPL उत्सव 2023 GSB समाजाचे अति होड इव्हेंट फ्री एंट्री मिस कर नतिले फेब्रुवारी 10, 11 आणि 12 तारखेका सह्याद्री कॉलेज ग्राउंड अड्याराक येयाची स्वर्ण सिंहासनाधीशु कठारिवीर फेब्रुवारी 10, 11 आणि 12 तारखेका GPL उत्सव 2023 GSB समाजाचे अति होड इव्हेंट फ्री एंट्री मिस कर नतिले फेब्रुवारी 10, 11 आणि 12 तारखेका सह्याद्री कॉलेज ग्राउंड अड्याराक येयाची
ಕರುಣಾಮೂರ್ತಿ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. అంగెలొదేవు వెంకటరమణుతో అంగెలొదేవుతో వెంకటరమణుతో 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 గోవింద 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 హంగెలొదేవు వెంకటరమణు వెంకటరమణు వెంకటరమణు. श्रीवत्सलक्ष्म्यादिव्यरूपं श्रीवेङ्कटाधीशमां प्रपद्ये
ಲಕ್ಷ್ಮೀ ವಲ್ಲಭರणाविಂद ಗೋವಿಂದೋ ಅನಾಥರ ಶ್ರೀರणाविंद ಗೋವಿಂದೋ ಹೊಲ್ಯೋದ್ಧಾರರಣविंद ಗೋವಿಂದೋ ಧಾರ್ವೀರರಣविंद ಗೋವಿಂದೋ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ವೆಂಕಟೇಶರಣविंद ಗೋವಿಂದೋ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದೋ रथोत्सव वच्ची वाटेरी रबेल तसल जनान सर्व जनान फुटपाथार राबोका पण रस्त्यार राबूनच म्हणून विनंती करताची ब्रह्मरथू येवची वाटेरी आ स्ट्रीटांतू दोन सायडांतू रबेल तसल जनांनी विंगडकांची अंगड विंगड कसा असली ती की नाही फुटपाथार दवरतात तसेच जनांनी दोन सायडांतू फुटपाथार राबून रथ चंद रीतीन वच्चाक अवकाश ಹೊಂದಿವಕ म्हणून तुमಗೆलागी विनंती करताची
हॅलो शेअर यूथ ऑफ GSB इतले वेळ तुम्ही ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ಪಳೆಯಲ್ಲ तुमको मस्त खुश ಎಲ್ಲ म्हणून आम्ही लगता है संजोड दुखनो ची रथारोहणार दुखनो आता ताई तुमका विंगड अँगल दुखून आम्ही ನೇರ प्रसार दाखवचे प्रयत्न केला मस्त जणांना कमेंट्स घालच्या मुखांतर आमका मस्त अप्रिशिएट केला तुमका पूर्ण जणांके या संदर्भात आम्ही धन्यवाद दिताशी तशीचे व्यंकटरमण देवस्थानाचे पूर्ण ट्रस्टिंग्स आहे आमका मस्त रीतीने त्यांनी सहकार दिलेला असं तांकां या संदर्भात आम्ही धन्यवाद दिताचे आणि तुमका ऑडियन्सांका खंयचे एक कार्यक्रम यशस्वी जावंक जाल्यार तुमगेले तसं ऑडियन्स का तुम्ही पळोवन मस्त एप्रिशिएट केलेल्या निमित्त आणखी आमकां उमेद चड आमगे सगळे थंडाक एक उमेद आसता लायक एक कवरेज दिवका आमगेलो ऑडियन्स पळयता सची म्हळ्यार एक आमकां पूर्ण जनाक एक मना आशिल्ले निमित्त हें कवरेज बेस्ट जावच्याक एक साध्य जालें जावन तुमी कमेंटारी बरें लास्ट एक 2 मिनिटान आमी लाईव्ह कवरेज एंड करता सची जावन कशें आशिल्लें ನೇರ प्रसार सीधा प्रसार तुमकां कितले खूश जाला म्हळ्यार कमेंट्स घालात सगळे आमगे टीम आज काम करून फाय फ्री आसतना तुमगेले मेसेज वाचून तांकां संतृप्ती जाता खुश जाता जावन तुमगेले एप्रिसिएशन पोस्ट खंडित यूथ ऑफ GSB असो मोगू कदनाकाय असो म्हणून सांगून आयचे ನೇರ प्रसाराचे कार्यक्रम आता मी एंड करता सची तशीच GPL 10, 11 आणि 12 तारखेक सह्याद्री कॉलेज ग्राउंड अड्यारांत जावचार आसा ताकाय तुमकां प्रितीचे स्वागत तुम्ही कुटुंब समेत त्या कार्यक्रमाक येता अशें म्हणून आमी लेखताची आयचे कोडयालतराचे विशेष ನೇರ प्रसार हंगाकची एंड करता सची पळयलेल्या खातीर मस्त धन्यवाद.